सर्वे स्पोर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सांजुआ परमने जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या जुआंसो शुभ वर्तमान अवस्वर 21 आणि ओळ 1 ते 14 पर्यंत सेंट जॉन्स गॉस्पेल चॅप्टर 21 and verses 1 to 14. जेजू 7 शिसांक दिश्टी पडटा. उपरांत तिबेरिया सरोवराचे वेळेर जेजू परते आनी एक फावटी आपल्या शिसांक दिश्टी पडलो. तें अशें घडलें. सिमोन पेद्रू जवळ म्हणटा तो तोमास, गलिल्याच्या काना शहराचो नातानाएल, जेबेदेवाचे पूत आनी जेजूच्या शिसां भितरले हेर दोग सांगता आसले. सिमोन पेद्रून तांकां म्हळें, हांव माशली पागोवंक वेता. तांणी ताका म्हळें, आमी तुजे सांगता येता. अशें बायसान ते दोनी सडले. पूण ते राती तांकां कांयच मेळ्ळें ना. दीस उजो वाडोवन येताना जेजू तडीर उबो आसलो. शिसांक मात्र तो जेजू म्हणून कळ्ळें ना. इश्टानो, कांय तरी माशली पडल्या गे म्हणून तांचे लागीं तो विचारूं लागलो. कांयच ना म्हणून तांणी जाप दिली. तुमचें जाळ दोनीचे उजवे बोगलेक उडोवन पळया, तुमकां मेळटली म्हूण ताणें म्हणटस तांणी जाळ उडयलें. थोडी माशली इतली पडली की तांच्यान जाळ उडोवंक जालें ना. तितल्या जेजूच्या मोगाच्या शिसान पेद्रू लागीं म्हळें, सोमीस तो सोमी म्हणून सिमावन पेद्रून आयकतस माशली पागतना खाण दवरलेले वयले वस्तूर पेंगटाक रेवडावन ताणें सरोवराक उडी मारली. पूण हेर शिस माशल्यांनी भरलेलें जाळ ओडीत दोनीचेर पाटी आयले. तडीत हांव ते चड पयस नातले, सोडून 200 हाती बोरन जायत. तडी देंवतस थंय तांणी इंगळ्याचो उजो आनी त्या उज्यार माशली देखली आनी थंय उंडोय आसलो. जेजून तांकां सांगलें, तुमी आतां दर्यांतली थोडी माशली हांगा हाडा. देखून सिमोन पेद्रू दोनीर सोडून जाळ तडीक व्हरून हाडून आयलो. जाळांत व्हडल्यो व्हडल्यो माशल्यो आसल्यो, मेजून 153. इतली माशली आसोनी जाळ पिंजूंक नातलें. जेजून तांकां सांगलें, येया आनी जेवा. तूं कोण म्हणून ताका विचारूंक शिसा मदल्या एकल्याकी धैर्य पावलें ना. तो सोमीस म्हूण तें जाणा जाल्लें. तितल्या जेजू फुडें सरलो आनी उंडो हातीन घेवन ताणें तांकां दिलो. तेसपणी माशली तांकां दिली. मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन जाल्ल्या उपरांत जेजू आपल्या शिसांक दिश्टी पडलेलो हें तिसरे फावटी. देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता. जेजू खरोच जिवन जाला, देखून आमी जिवन आसा. त्या जिवंत जेजू तें जिवीत जडून जेच्या एकवटान जीवन आसलें म्हणजे मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो, कशें हांगा रितीर जाता तशेंच एका जाग्यार देवाचो सेवाक देवाचें उतर दिवन आसतना अचानक ते एक जण आपलें तोंड धंपून म्हणल्या बरी हातांत बंदुक्यो घेवन भितर सरले आनी म्हणाले लोकांक, कोणाक जिवाची आशा आसा भायर धांवा, कोणाक जेजू जाय ते भितर रावा. आनी आसल्या पैकी जायते हांकां पळोवन भियान धांवले, पूण थोडे रावले. रावल्ल्यांक आनी विचारलें, ते सकट धांवले, तुमकां भिरान नांगी? तुमकां आमी आतां जिशी मारता म्हणली भिरान नांगी? रावल्ल्यांनी म्हळें, तुमी आमकां जिवशी मारल्यार आमकां कांयच भिरान ना. आमी आतांय जियेता. तुमी जिवशी मारलेले उपरांत आमी जियेतले. कशें जियेतल्यात? आमचो जेजू जिवन जाला. त्या जेजू सवय आमी वचून एकवटतल्या आनी सदां काल आमी जियेतल्या. तुमकां आमकां मारूंक आसा जाल्यार मारा, आमी भियेना म्हणाले. ते दाळे तिगी जण तोंड बंद करून आयिल्ले त्या देवाच्या सेवाकाक म्हणाले, हांकां आतां देवाचें उतर दिवन तूं मुखार सून व्हर. हांगाच असली जिवंत जेजू तें भावार्थ दोन जेजूच्या एकवटांत जियेतले. उरले सकड
फडकिरे आमच्या मध्ये फडकिरे आसात की वय खंडीत जावन आतां बंदूक घेवन आयल्यार कोणी जावचे आसात वय मू कोणी येवना ते कोण वय बांबीन कित्याक हांवें तुमकां घडीत दिलें म्हळ्यार आसत जाणा जावनूय आमी जिवंत जेजूच्या एकवटांत आसच्या बदलाक वडोलांनी सांगल्या प्रमाणे आमी परत संवसाराचे जाल्या आनी जेजू ह्या विशयांत कितें चिंततालो ताका संतोश जातालो की तुमचे खातीर सगळें कर न्ही तुमकां सकट तयार कर न्ही वडोले बऱ्यांतले बरें शिकोवन दिले भावान सकट जेजून करून दिलां आमकां खाल येता ताका आयकोंक ताका वळखोंक ताका सत मानूंक ताजी सेवा करूंक स्तुती करूंक ताजो उपकार बाडूंक मात हांगा दवरलां वय मू वय की न्ही आमकां वजें व्होंक दिलां हांगी आमकां रडोंक दिलां हांगी ना मू आमकां जिवन जेजू समें जियोंक दिलां पूण आज आमी पळयता हांवें शुभ वर्तमानांत कितें जाता ताज्या पयलें पोरच्या शिकोवण्यान ताणें सांगलें ते त्या पोंडा भितर वेतात ती एक वळ वाचून काड जुवन सुवांजेला वसवर 20 आनी वळ 8 तेद्वा समाधे सरशी पयले पावलोलो तो आनीक शिसी भितर सरलो आनी ताणें देखलें आनी सत मानलें ताणें देखलें आनी कितें देखलें तांणी खाली रितो फोंडू थंय सनाची वस्तना तकलेक रवडायलो तुवालो हें सकट पळोवन सत मानलें कितें म्हणून जेजू थंयसर तो जिवंत पळय मू पळया न्ही सत मानल्या पेद्रून आनी जुवावन सत मानलेल्या उपरांत कितें केलें आज आयका आयच्या शुभ वर्तमानांत आवस्वर 21 वळ 1 ते 14 आयकुया जेजू 7 शिसांक दिश्टी पडटा पळया न्ही सत मानल्या उपरांत ताचो भावार्थ घटना भाव भयणीनो ह्या दोगांनी सत मानला तरी तो फोंड पळोवन जाल्यार तांचो भावार्थ घटना शिवरनात देखून कितें जाता आतां आयका उपरांत तिबेरिया सरोवराचे वेळेर जेजू परत्यान एक पावटी आपल्या शिसांक दिश्टी पडलो देखून परत्यान दिश्टी पडचे पडलें जेजूक आमचो भावार्थ घट करच्या खातीर देखून साबारपणी आमकां हें देवाचें उतर खाण दिवचें पडटा परत्यान आमचो भावार्थ तीर करच्या खातीर घट करच्या खातीर आमी घट ना थीर ना कोणाचें कितें आयकून आमी बेश्टेच कितें म्हणटा घुसपडटा फटोवन पडटा देखून तांचो भावार्थ घट करच्या खातीर कितें करता जेजू तें अशें घडलें सिमांव पेद्रू जवळो म्हणटा तो तोमास गलिलियाच्या काना शारार नातानाएल जेबेदेवाचे पूत आनी जेजूच्या शिसां भितरले हेर दोग सांगता आसले कोण आसात मुखेलीच आसा कोण तो मुखेली पोंडाक दावरले कोण ते पोंडा सरशी दावरले कोण पेद्रू आनी जुवांव आसा वय मू पेद्रू मुखेली जेबेदेवाची पूत म्हूण सांगलां थंय कोण तो जुवांव आनी जाकोबू जुवांवूय आसा खाली पोंड पळयलेत रितो पोंड पळयलेत जेजू जिवन जाला म्हणून कोणाक कळिल्लें तांणी वचून पाटी वचून गलिलियांत असल्यांक सांगलें वय मू सांगले उपरांत कितें जाता आतां हांगा तुमकां हांवें जिवंत जेजू विशयान शिकोवन हांव फाल्यां म्हणटा या साहेब हें आयचें कार्य जालें फाल्यां आमी या पिकनिकाक आमी संवसाराक फाटी या माटले धरूंक या हें काम न्ही आमकां म्हूण तुमी म्हणून आतां कालच म्हणलें आनी कालच वयर आलता रे ताणें आमकां उलो दिल्लो आज आमकां खाण येवन येता फाटी संवसाराक पार्टेक गमाता मारूंक तुमकां कशें बोगात पेद्रू तो म्हणटा कितें म्हणटा आयका सिमांव पेद्रून तांकां म्हळें सिमांव पेद्रू तो म्हणटा हांव मासली पागूंक वेता मुखेलीत येता कोणाक गुट कळीस जाल्लो कोणाक हें सत उगड्यापेन जाल्लें तोच येता पुढारी आड वाटे गेले जाल्यार ताचे फाटलावदार खंय येतात पुणे वर्सोत्त आड वाटे गेल्यार ताच्या फाटल्यान असले खंय येतात ताच्या फाटल्यान येता तशेंच जालें पेद्रू म्हणटा हांव मासली पागूंक वेता वय गे पयलें ताका कितें करनासलो जेजू वळखच्या पयलें तूं कितें करनासलो जेजू ताका वळखल्या उपरांत जेजून कितें म्हणलें माते वसवंजेला वसो 4 वळ 18 आयका मॅथ्यू चॅप्टर 4 वर्स 18 एक दीस जेजू गलिलिया जेजू सरोवराचे तो वेळेर वळखच्या पयलें तो मासले धरनासलो पूण जेजू ताका वळखल्या उपरांत तो कितें जाता आयका एक दीस जेजू गलिलिया सरोवराचे वेळेन पाशार जाताना दोग भावांक
पेद्रू म्हणटात त्या सिमांक आनी ताच्या भावा आंद्रेक ताणें ते देखले. पयलेंचें काम ताचें, ते पयलेंचें काम मासली धरचें, मासली पाकचें काम. आतां हांगा 4 जण भाव आसा म्हणजे सांगाता पयलेंच्या कामाक ते फाटीं गेले जाल्यार आतां हें पुरो आमकां म्हणल्यार तुमकां कशें बगात. हे पुरो सोडून येयल्ले, जेजूचो फाटलाव करूंक येयल्ले, इतलें बरें काम आसलें, इतलो बरो सांबाळ आसलो, संवसारी रितीन तांकां सकड आनी कितें जोडी येते आसलें ते आतां परतून फाटीं गेल्यार तुमी घातात, तांच्या फाटल्यान तुमी येतात. वचना ते वचना, खंडीत येतात. तांचे पैकी पयलीं हांव गेल्यार देवाचें उतार आयकोंक म्हणून न्ही, वत्तू गेला तर आमी घाल्या गंगा रावचें. पळया न्ही परिस्थिती पळया. तो मासले पाकतलो आनी जेजून ताका म्हळें सरोवरान ते जाळ उडयतले, जाळ उडयताले कित्याक ते पागी जावन आनी ते आसले. मोगोर जावन आसले, पागी जावन आसले. आनी ताणें तांकां म्हळें, आनी जेजून तांकां म्हळें येया म्हज्या फाटल्यान आनी हांव तुमकां मनशांचे पागी करतलो. पळया जेजून आपयता ना ना आमकां मासली पागोवंक आसा, आमकां दिसपरचो ग्रास सोडूंक आसा म्हळें न्ही. बेगीनच कितें जालें, तक्षणा आपली जाळां सोड ते ताच्या फाटल्यान गेले. तक्षणा तांणी सोडली तांची कितें ती की संवसारी व्याप्त आनी जेजू फाटल्यान गेले. काल एका दिसा गेल्ले कितें सांगा. जेजून आपयल्या घडी येता न्हू. आतां पळय ह्या संदर्भाक कितलीं वर्सां जालीं, 3 वर्सां जेजूची परगट जिनी वय मू. आनी 3 वर्सां ते कितें करनासले, जेजूच्या फाटल्यान आसले, जेजूचे शिश्य जावन आशिल्ले, ताका आयकोन आशिल्ले. आनी तांकां जेजूनी तांकां सांगलें वसा सगळ्या संवसाराक आनी सुवार्ता वय ताचे सांगात रावच्याक आनी वचून सुवार्ता परगट करची, हें सकट तांकां कळीत आशिल्लें. जाल्यार हांगा पेद्रू कितें म्हणटा फाटीं आयच्या शुभ वर्तमानाक हांव सिमांव पेद्रून तांकां म्हळें, हांव मासली पागूंक वेता. तांणी ताका म्हळें, आमी तुजे संगता येता. आमी तुजे सांगाता वेता. आज बांबीन अशें जालां, संवसारांत अशें जाता. जेजूचो पाटलाव करचो मनीस जर तेजूचो पाटलाव करचो सांडून आनी कोणा पाटलाव करता, धर्म गी, संस्थो गी, या सभा गी, या कितें जागो गी, या तुजें कितें म्हणटा तुजें म्हणलें काय सिद्धांत गी, देखून आज बिजुडल्या सकट बिजुडल्यात. जेजूचे सेवाक म्हणलें आज जेजूचो पाटलाव करच्या बदलाक तांचो पाटलाव करूंक तांच्या शिसांक तांणी तयार करनासात. पण तुका आनी म्हाका आमकां सत कळ्ळी जाल्यार कोणाचो पाटलाव करचे. पाटलावदार आमी जेजूचे, पाटलावदार आमी जेजूचे, घेवन कोरीस आमचे शांतीपणाचे, पाटलावदार आमी. फाटल्या दिसांनी 2 वॉयस मेसेज म्हाका फॉरवर्ड जाल्यात. एक म्हणजे विरोध आनी एक एकल्यान परवा ताका कितें म्हणटा ते जाप दिल्या. हे जेरीचे पाटलावदार, हे जेरीचे कितें म्हणटात शिमटी अशें म्हणून एकल्यान शिकोणे विरोध उल्लेख करता आसतना आनेकलो म्हणलो आमी कोणाचे पाटलावदार न्ही, आमी खंयच्या सेवाकाचे पाटलावदार न्ही, आमकां करूंक को शिकयलां जेजूचो पाटलाव. कोणीय कोणाचे पाटलावदार जावंक नजो, आमी सगळ्यांनी जाय जेजूचे पाटलावदार म्हणून खंय पळय हें देवाचें उतर आयकोन आसल्या भावान बरी जाप दिल्या. आनी ताका मात्र जेजूचो पाटलाव केल्ले सोडल्यार गेल्यार हांव आनी तूं आमी हर एकलो जेजूचो पाटलाव करता ते आसोन दी ते वचोन दीत, आमकां कांय फरक ते आसा देखून आमी जेजूचो पाटलाव करता गे. आतां फादर जेरी आसा देखून तुमी जेजूचो पाटलाव करतात की, हे भाव आसा देखून तुमी जेजूचो पाटलाव करतात की, तरी तुमी खऱ्या पाटलावदार न्ही. जुआंच्या वांजेलांत अवस्वर 60 आनी 8 पर्यंत ऐका. जॉन 6:66 to 68. हाचे उपरांत उपरांत जेजूच्या शिसां भितरले 6 जण ताचो सांगात सांडून पाटी परतले. पळय न्ही 6 जण जेजूच्या काळार गेल्यात. थोडे फावटी म्हाका हरी फावटी धैर्य दिवचें उतर पवित्र पुस्तकांतून म्हाका धैर्य मेळटा. पावलाच्या काळारी जालां, जेजूच्या काळारी जालां, आले देवाचें उतर सांगता न्ही. जेजूच्या काळार कितें जालां वाचती वळ. जेजूच्या शिसां भितरले 6 कोणी न्ही पाटलावदारां पैकी न्ही, जेजूच्या शिसां पैकी 6 जण ताचो सांगात सांडून आनी जेजूचो सांगात सोडून गेल्यात. आनी तो पाटी परतले. फाटी खंय परतले. कितले म्हणजे तूं येपडी पाटी संवसारा परतालो जायना भाव भयणीन. आनी जेजू कितें म्हणटा त्या दाळा तवळ तांकां रावयना तो. 12 म्हाका जण सोडून वतात की म्हणजे सांगत आसो न्ही सोडून वतात की म्हणटाना
तो जेजू कितें म्हणटा 12 जाणांक जेजून रावुल्ल्या म्हणलें. 12 जाणांक विसारता देखून हांगा आज देवाचे वता तुका आनी म्हाका आमकां हांगा आयिल्ल्यांक येनातल्यांक न्ही ताजे सो आशिल्ल्या 12 जाणांक जेजू विसारता तुम्ही वचोंक सोदतात? ते सकट गेले तुमी वचूंक सोदतात सिमोन पेद्रोन ताका जाप दिली, सोम्या सोम्या आमी कोणा सरशी कोण वचूं? आसा वचूं तुजे लागीं आसात उतरां सासणीक जिविताची. जेजू आसता पर्यंत कोणा सांगत सशी वचूं जेजू जिवन जाल्ल्या पर्यंत वो गेला आतां पळया तोच पेद्रू कोणी तुका सांडले रे पूण जेजू ताका म्हणलें कोंबो 7 घालच्या आदी 3 फावटी तूं म्हाका करूं नेकार करूं न्हे तिका भास दिल्या पूण तो मागीर तो रडलो वय मू गळगळ्या रडलो गळगळ्या रडल्या पर्यंत आतां पडलो परतून गेलो पळया पळया न्ही बाबून आमी कोण जाल्यार आमी उरल्या वय मू हांव धैर्यान सांगता कितले कश्ट आयले कितले दुस्मान उपजाले सगळो संवसार म्हजे विरोध जाल्या रे जेसो पटलाव करचो एक सोडूंक ना आनी सोडचो ना तुमी सकट गेल्या रे म्हाका कोण जाय तुमी जाय की तो जाय तो आसा देखून हांव आसा न्ही हांव आसा देखून तो आसा देखून हांव आसा हें तुज्या म्हज्या आमच्या मतींत आसा न्ही फादर जेरी आसा देखून तुमी आसात ना जेजू आसा देखून आमी आसा आज हांवें जेजू घट्ट धरला तुमी हर एकले न्ही जेजू घट्ट धरला देखून आमी इतलीं जाणां हांगा आसा पर निमाणे शुक्रारा 450 लोक जेजू घट्ट धरले देखून हांगा आसलो धर्मा घट्ट धर न्ही आनीकल्यांनी कार्टूनी बारी हें जावन आसा व्हायरल जावन आसा टॉम एंड जेरीचें कार्टून म्हजें नांव घालून जेरी इल्ली हें कालें काट्टुतारे म्हणून हांकां गुंतून आमी कितें पळय आमी जोडलां जेजू तें आनी कितें आमकां जेजून जोड दिलां म्हणून ह्या आरुमूर येनातल्या कडेन तुमी तर्काक देवा नाकात देवाच्या उतरांची जाणवाय नातल्या कडेन तर्क तुका या म्हाका आमकां पूण हांव आनी तूं आमी भागी कोणा कडेन भीक मागची गत आयल्या गे आमकां जेजू आमच्या सांगाता आमी जेजू सांगत आसतना जेजून कितें आमकां उणें केलां गी करता गी आयच्या शुभ अर्थ म्हणून सारकें कळटलें देखून आतां सुमार आमच्या जावन तूं इतले जाण आसात देखून सगळ्यांक फायज केलें एकल्याचे म्हाका फोन आयले फोन येताना हांवें विचारलें पाटी फोन कर कोण आमच्या भावाचें नांव आसा हांगा देवाचें उतार दितलें हाच्या भावाचें नांव हांवें सांगलें ना फादर हांवें करूं ना मागीर ताका फोन करून विचार हांव वत्तो येत्त नांव आसो हांगा उतार दितल्याचें नांव आसो पूण हांगा ना थंय बायल्या गांवांत आसा म्हणलो आनी ताका सवालां आसात खंय सर सवालांक जाप मेळ्ळा सगळो पवित्र पुस्तक तुवें आनी हांवें जाणा जाल्ल्या बरी ताणें जाणा जावची गरज आसा कोणी खंयच्या शिकवणेचो विमो असो करता जाल्यार तांणी सगळ्यांनी सगळो पवित्र पुस्तक जाणा जावची गरज नाजाल्यार तांचो विमो आसचो खाली पडटो टोळ्ळो पुस्को देखून कोणाक पवित्र पुस्तकाची जाणवाय येना तांचे कडेन तुमी तांच्या सवालांक जापी दिवंक वचनाकात कित्याक युनिवर्सिटींत शिकोवच्या प्रोफेसराक फर्स्ट क्लास म्हळ्यार UKच्या भुरग्यांनी सवालां विचारल्यार ती नॉलेज म्हणटा ती जाणवाय ह्या भुरग्याक दिल्या ताका समजताय देखून हांवें सांगलें आरुमूर येनातल्या कडेन तुमकां जोरू जोरू नाका देखून हांगा हांव आनी तूं आमी कितले विश्वासी रावल्या म्हणून कोणाक हें गरजेचें जेरीक न्ही म्हाका तुमी विश्वासी रावा या ना रावा तें तुमकां कांय फरक पडना म्हाकाय कांय फरक पूण हांगा पेद्रू जेजूक विश्वासी रावोंक ना वय मू देखून अशें भायर सन ते दोनीर सडले सकट गेले ताच्या फाटल्यान आनी 6 जाण गेले हांव येता म्हणटना उरल्यान कितें म्हळें आमी येता पूण ते राती तांकां कांयच मेळचें मेळचें ना. ना जेजू सांगत आसल्या म्हाका मेळ्ळा जेजू सांगत आसल्या तुमकां मेळ्ळा जेजू सांगत नातल्या उरल्यांक मेळ्ळें फेरगो न्ही पयशे न्ही तांकां पयशे दिसतात आमकां पयशे दिसनात आमकां पयशे नाका काल एकलो आयला हांगा दनपारां आमी वतान काम करना आसा थंय हांव म्हणटा हांव पयशे खाण येवन आयला हांव म्हणाल वस्ते रेत्रेक म्हणजे नांव दिवंक आसा पयशे खाण घेवन आयला तुजे पयशे नाकात वस्ते रेत्रेक आयिल्ल्या उपरांत तूं दी म्हळें तूं वस्ते रेत्रेचे पयशे आतां दिवंक आयला मागीर हांगा स्टाफाच्यानी सांगलें नाका तूं आतां पयशे दिवन येताय सायबा परवां तूं येना जाल्यार ते पयशे खाण घेवन तुज्या घरा आमी येयचे की हे चिंता तांकां पुराय पयश्या वरवीं काम जाता म्हणून
पयशा वरवीं काम जाता गे तुज्या म्हणजे आमच्या भावार्था वरवीं तुज्या म्हणजे आमच्या जेजू थंय आसल्या त्या बरोवशा वरवीं तुज्या म्हणजे आमच्या आमकां आसल्या जेजू थंय आसल्या मोगा वरवीं हें सकट जाता वय मू साबार जाणां कळीत ना भाव भयणी ना ते येवंक नात ना तांणी पळोवंक ना ना सगळीं शिकोवन आयकोंक ना शिकोवन खंय एक दोन मात्र उतरां काड ना थल्यांक सगळीं शिकोवनूच धाडाने तांकां आयकोवंक मात जावची ना पूण तुमी तशें पटवून पडचें न्ही कोणी कानांत पुंगतात म्हणून कित्याक सगळ्या शिकोवन असो सार आमकां खंयसर हाडटा कोणा थंय घट करता कोणा थंय घट करता साबार जाण चिंता फादर जेरी की खबर ना म्हाका सगळी खबर आसा म्हाका खबर आसून कांय फरक पडना कित्याक कित्याक आमी कोणाक घट्ट धरला सकडां जेजू सोदतात तर तूं कोणा सोदताय सकडां शांती जोडतात तर तूं कितें जोडताय सकडां जेजूक सोदतात तर तूं कोणा सोदताय सकडां शांती जोडतात तर तूं कितें जोडताय ओडोली भावान उल्लेख केलो हाज्या पयलें देवाच्या उतरां विरोध नाटक केल्ले थोडे आज नात संवसारांत नात बेगीन ताका तूं आनी वायट करचें नाका म्हूण वेगळी उखलून व्हेला आनी कोणी देवाच्या उतरां विरोध नाटक केले तांकां वेगळी उखलून व्हरतात तिगे जागृत रावा उखलून व्हरून खंय तो आसल्या कडेन म्हूण व्हरचे नात म्हणजे राज खंय पळय बांदूंक तुमी सोडूंक नातलें देखून तुमी खंय राजांत रावूंक खुशी व्हरनात तुमी म्हज्या राजांत पावचे नात देखून उरल्यांक तरी आयकोन म्हज्या राजांत येवंक वाट उक्ती जावं दी म्हणून इल्ली बेन बेन दिसायची भिरांत उठायची देखून आमी येता म्हणून एक गेले सोजन पूण त्या राती तांकां कांयच मेळ्ळें ना सांगलें ना विथ जिजस जॉली विदाउट जिजस खाली पळया जेजूक सांडून गेल्यार तूं शुन्य झिरो जेजूक धन रावल्यार तूं हिरो म्हजे वरी हांव हिरो दिसना गे तुमकां म्हातारो दिसता गे बरें टायटल दिलां तांणी हांव हिरो दिसना तुमकां कोणाक धरनी हिरो अंकारान हिरो न्ही जेजूक धरल्या वरी ताज्या सावळेंत ताज्या उस्क्यार ताज्या गोपांत जेजूच्या मोगांत हांव रावता जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता जेजूच्या मोगांत हांव रावता जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता तो म्हाका न्हिदयता तो म्हाका न्हिदयता तो म्हाका धलयता तो म्हाका न्हिदयता शांतेच्या बंदराक शांतेच्या बंदराक हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां जेजू घट्ट धन रावला देखून कोणाय की भिवची आसाय मनशां भिवची गरज आसा पदवेदारां भिवची गरज आसा जेजू घट्ट धरलां तर कोणाक भिवची गरज ना मागीर पयल्या वाचपांत आमकां आयको मेळटलें पेद्रू आनी जुवांव कोणाक भिवंक नात प्रधान ह्या जाका की भिवंक नात श्रेश्ठ ह्या जाका की भिवंक नात कित्याक तांणी कोणाक घट्ट धरलो तुमी घट्ट धरला जाल्यार साबार जाण म्हाका बेश्टोवंक पळयतात ईमेल धाडटात दुसऱ्यांक ते ईमेल म्हाका फॉरवर्ड केला हांव तातूंत म्हजे विशयी नांव काडलां जेरी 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 चिटर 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 म्हणून हांवें सांगलें जेरी जोर वय सोर न्हय जेरी जोर वय पूण सोर कोणी एका पयशाची चीट केला जाल्यार दाखोवनी नाजाल्यार धरणी शेवटातात बदलाक हात उखल आमचेंच कांय चिंती नासतना पळय नासतना कितल्या जाणांच्या गरजांत पावल्यात तांकां ती अवकाश दिना मात्र न्ही आमकां मेळिल्ली शांती समाधान जोची वाट दाखयतना ती वाट तांकां चलोवंक नाका बदला संवसारी रितीन चिटर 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 देखून आज जाताल्यांक आनीक गत पाट जातली देखून साबार पोटी तिक्के सत्राय घेया योगी पाटी येया जेजू सरशी न्ही जेरी सरशी त्या दाळ मात्र सारकें जातलें हांकां कांय मेळोंक ना हांकां कांय मेळोंक ना पूण जेजू घट्ट धरल्या जेरीक सगळें मेळ्ळां शांती समाधान संतोश मोग मैपास दया माया काकळत मात्र न्ही धैर्य बळ भलायकी सक्कट मेळ्ळ्या देखून तुमी अर्घां दिवच्या जाग्यार तुमी थोडे पाद जेरी खातीर भलायकी मागतात देखून ते अर्घां दिवचे तुमचे आतां काडले आमी तुमकां भलायकी आसा जाल्यार उबे रावन अर्घां दिया आमकां भलायकी आसा देखून हांगा ह्या भाशेन आमी सोलोवन आसा आमी अशें सोलोवन आसल्या बरी तांकां भलायकी दिया पोर एकल्यान सांगना 150 वर्सां आवक दी म्हाका नाका हांगा दांत जोडून हांगा कांपोवन उबे रावंक कसो म्हाका 150 वर्सां नाका
म्हाका खंयची 1 वर्स 1 शर्ट जायचे म्हण म्हाका नाकात प्लीज. पण मेसेज आयला म्हाका 150 वर्सां तुमकां हांव मेळोवन दी म्हणून. हो आब्रामाक कितें 120 वर्सां मेळ्ळी दिसता न्ही गी. जोशुवाक 110 वर्सां 12 वर्सां नाका. केदळ पर्यंत ताची सेवा करूंक जाता ते दळ पर्यंत. देखून हांगा तुमकां हांवें जायते सांगलां उलो दिला. अर्गां दिया अर्गां देता बापा अर्गां देता तुवें केल्ल्या उपकारांक अर्गां देता. अर्गां देता बापा अर्गां देता तुवें केल्ल्या उपकारांक अर्गां. सर्ग संसार असलेल्याक सर्ग संसार असलेल्याक मनशा कुळार असणाराक मनशा कुळार असणाराक अर्गां देता बापा अर्गां देता तुवें केल्ल्या उपकारांक अर्गां देता. अर्गां देता बापा अर्गां देता तुवें केल्ल्या उपकारांक. हांव कित्याक सांगता म्हळ्यार हें सत हांवें 30 वर्सां जावन मानून घेतलां. विदाउट जिजस यू कॅन डू नथींग. जेजू विने कोणूच कांयच कितेंच करूंक शकना. तुमचे कितले पयशे आसून दुडू आसून अधिकार आसून पदवी आसून दी. देखून हळूहळू भावान उल्लेख केलो. एक राजकीय फुडारी म्हणटा काल आर्टिफिशियल मोडां करून पावस हाडूंक जायना. आमी सकट कोणाक मागया सरस्परा देवाक उलो मारया. त्या दाळा देव तुमी जेजू सरशीं परता आनी पळया. तुमी देवा सरशीं परता तुमची पिडा गुण जाता. तुमी देवा सरशीं परता तुमची सगळी दुबळी काय पसवता. तुमी देवा सरशीं परता व्हडलो आशिर्वाद न्हू शिवार कितें म्हणून गुंडायन विवारसून सांगलां. आज कोणाक आनी भीक मागची गत आसत जाल्यार तुमी आनी देवा सरशीं परतोंक नात. तुमी आनी कितें फाटल्या सवयेंत आसात जाल्यार पातकांत पडोन आसा जाल्यार तुमी देवा सरशीं परतोंक नात. खाली नांवां ती कितें मात येतात आयकतात आनी वेतात. इतलें देवाचें उतर आयकोनी जिणी बदलूंक ना जाल्यार तुमची कितें म्हणटा तें गत तीच बदलाना. भाव भयणीनो ताका बदलूंची गरज ना. तो बदलाना ताका बदलावची गरज बदलाचें कोणें. देखून आमची जिणी बदलल्या शिवाय वडल बरी शिकोवन दिली आनी आशिर्वाद दिता. अशें भायर येताना आशिर्वाद भितर येताना आशिर्वाद शहरांत आशिर्वाद बायकार येताना आशिर्वाद ना. ताज्या पयलें सांगलां पयल्यो 2 वळी म्हजो मोग करता जाल्यार तुमी म्हजे काही देवपादेस पाळल्यार मात्र आशिर्वाद. नाजाल्यार वाद खाली वाद विवाद मागीर परिवारवाद हें येता मागीर. पूण ताच्या आज्ञा पाळिल्ल्या वेळार ताचे कायदे पाळिल्ल्या वेळार आशिर्वाद कांयच मेळोंक ना. देखून जुवांच्या वांजेलांत हांव 15 आनी 5 सांगता न्ही जॉन चॅप्टर 15:5 जेजू सांगता. हांव खाली ताजो ताळो मात्र कितें म्हणून ऐका. वही हांव दाखवाल तुमी फांटे. जो कोण मुजे थंय रावता कोण मुजे सवय मुजे थंय रावता आनी जाचे थंय हांव रावता. देखून आज म्हणजे शिकोवन ते जिवंत जेजू सवयेन जियेया आनी तुमी जियेतल्यात. जिवंत जेजू सवयेन जियेया तुमी जियेतल्यात ना. संवसारी रितीन तुमी कुर्सावयल्या जेजूक तुमच्या मुखार दवरला. या बाळोक जेजूक तुमच्या मुखार दवरला. या आनी खंयच्याय जेजूक तुमच्या मुखार दवरला. देवळांतल्या जेजूक तुमच्या मुखार दवरला. संवसारी जेजू तुमच्या मुखार दवरला जाल्यार तुमी संवसारांत ताजे बरीत कितले कश्ट ताणें सोंसले तितले तुमी सोंसतात. आज जिवन जाल्यार जेजू कश्ट आसा ते कुरीस आसाय वजें आसाय. ताणें सकड त्या कश्टांक परिहार जोड दिला तुका आनी म्हाका आमकां. देखून हांवें तुमकां उलोवं दिवचो जिवंत जेजू सवयेन जियेया म्हणचें. आतां हे परतून सुरू करतले. आतां जिवन जाला आतां थोडे दीस पेंतकोस्त पर्यंत मात्र ताका वयर दवरतले आनी उपरांत परतून ताका सकला दवरतले. तुवें आनी आमी ताका तशें करची. आजी जिवंत जेजू सवय हरी घडी जिवंत जेजू सवय जियेतल्या जियेतल्या मेल्ल्या उपरांत न्ही. आतांच थोड्यांक हे मेल्ल्या उपरांत मात कंतार तुका आनी म्हाका आमकां कितें म्हणलें तें आतां वाचून काड मुखार वाड. जेजू कितें म्हणालो जाचे थंय हांव रावता जाचे थंय हांव रावता तो यथेश्ट फळ दिता. कित्याक म्हजे विने तुमी कांयच करूंक शकनात. कोण म्हणटा विथ जीजस यू आर ए हिरो विदाउट जीजस यू आर झिरो.
विथ जिजस. जेजू आसा जाल्यार तुका सुटका, जेजूनांतल्यान तुका झटका. ओ लडका, जीसस के बिना तुमको झटका. जेजू आसल्यार तुका सुटका. जेजू आसल्यार जेजू सवय तूं केन्नाय जॉली. जेजू नासल्यार तूं त्या रातीन तांकां कांयच मेळ्ळें ना, खाली. जेजू सवय तुका तारण, जेजू नासल्यार तुका मरण. आज कितले सत आसा पळय तूं. जेजूक सांडून गेले ते, त्या राती तांकां कांयच मेळ्ळें ना. दीस उजवाडोन येता देखून कांयच मेळ्ळें ना, सगळी रात वावुरल्यात. मस्ती धरून बेचे का दाळा. आनी दीस उजवाडटा म्हणसर धर नासात खंय. एक कोरू सयत मेळोंक ना. कोरू म्हळ्यार समजता मग, कोरू भांडा खोर पुण्यात ल्हानशी एक माशलेचें पील सयत कोरू सयत मेळोंक ना. दीस उजवाडटाना जेजू तडीर उबो आसलो. शिसांग मात तो जेजू म्हूण कित्याक कळ्ळें तांच्या ना. जिणेंत ती काळोख आयिल्लो भाव भयणीनो. जेजुविने ते मासली धरून गेल्ले पयलें तांच्या जिणेंत ती काळोख आयिल्लो. आनी काळोखांत मासली धरतात ताच्या पयलें तांचो अनुभव काळोखांत परत मासली मेळटा म्हळ्यार थंयसरी जेजून ताका दाखयलें, तांकां दाखयलें. उजवाड नासतना तूं खंयच्याय काळोखाचे जैत व्हरूंक शकना. कोणतो उजवाड? उजवाड आयला, उजवाड आयला, सो उजवाड आयला. जेजू आयला, जेजू आयला, सोडवून दा जेजू आयला. हल्लेलुया, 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 हल्लेलुया. गीत गावया आमी. उजवाड म्हळ्यार जेजूक ते सांडून गेले, पाटी काळोखाक गेले. खाली काळोखांत मासली दुर्ग मात्र न्ही, तो आत्मीक काळोख घेवन ते गेले. तूं आत्मीक काळोखांत आसतना तुज्या जिणेंत कितेंच बरें जावचें ना. कितलो आत्मीक काळोख तुमचें तें आसा म्हणल्यार तुमकां तुमी विचार. कोणा तें आसा हांव न्हेना. तो काळोख आसता पर्यंत खंयचेंच बरें जावचें ना. कित्याक म्हळ्यार जेजू आतां तांकां उजवाडटना उजवाड घेवन येता. जेजू खाली दिसाचो उजवाड मात्र न्ही, जिणेचो उजवाड घेवन जेजू येता. ऐका मुखार. इश्टानो, इश्टानो, कांय तरी मासली पडल्या गी. पळय न्ही, वळख दाखयना, वळख दाखयना. वळख दाखयल्या कत्त पटी हे पांयां पडटी जाल्यार. थोमासा बरी सायबा म्हज्या, सायबा म्हज्या देवा म्हणून भोव मारती जाल्यार. पळया आपली परिचय म्हणटात दाखयनासतना. इश्टानो, कांय तरी मासली पडल्या गी म्हूण तांचे लागीं तो विचारी लागलो. कांयच ना म्हणून. कांयच ना, कांयच मेळचें ना हांकां. मेळचें ना, मेळचें ना, सरे मेळचें ना. जेजू दिता जिवीत तें कोणूच देंवची ना. मेळचें ना, मेळचें ना, खंयसरी मेळचें ना. जेजून दिवचें जिवीत तें कोणूच देंवचें ना. म्हजो जेजू, म्हजो सोमी, म्हजो राजा, म्हजो धनी. म्हजो जेजू, म्हजो सोमी, म्हजो राजा, म्हजो धनी. कांयच मेळोंक ना. तुमचे जाळ दोनीचे उजवे बगलेक उडोवन पळया. पळया न्ही, पळया म्हणल्यार उजव्या कुशीक उडोवन पळया. हे मासली धरचे मनीस हांकां खंयसर कसली मासली मेळटा म्हणलें तांकां कळीत आसा. कित्याक म्हळ्यार ल्हानपणांतावन सगळी रात आनी जाळ उडयला, कांय मेळोंक ना. मासली पुरे सुकोवन गेल्या. कोणें सुकयल्ली? ह्या काळोखांत आसल्या मेळचें सुकयल्लें कोणें? देखून जेजूक सांडल्यार मेळचें सुकतलें. जेजूक सोडून गेल्यार मेळचें. हांगा देवाचे उतर शुक्रासनार मेळटा तें तुमी सांडून गेल्यार तुमकां मेळची शांती, संतोष, समाधान, उल्हास, मोग, मैपास, दानवाय, गिन्यान, समजोनी, उर्बा, उमेद, धैर्य, बोळ, भलायकी सुकतेली. सुकतेली. पूण आमी पळय ज्यो सांगतात तसल्यांक सुकल्या गी.
खंयचें सुकलां गे म्हाका खंयचें सुकोवंक ना भायर भितर आमी वावर करना आसा त्या वतांत आमी सुकोवना खंयचें सुकोवंक ना कित्याक ताका घट्ट धरून रावला हांव हांव तुमकां खाली उलो दिवचो ताका घट्ट धरा कोणाक आनी पळया तुमचें जिवीत कोणी नातले कांय फरक पडना भाव भयणीनो कोणी नातले कांय फरक पडना कालच कोणा कडेन उलयता हांवें ताका धरला हांव हांगा पुराय जालें पुराय ह्या भयणीन पुराय नितळ केलें काल 4च जाणां आसलीं आदल्या हप्त्याक 9 जाणां आसलीं म्हणून भोवशा 9 जाणांनी भोवशा एकल्यांची न्हिदलें आमी 9 जाणां एकली वचना 8 जाणां आसात न्ही 8 जाणां आसात न्ही ते 9 जाणांनी तशें चिंतलें देखून हांव एकलें वचना जाल्यार उरले 8 जाणां आसात न्ही तशें सकणांनी चिंतून आयिल्लीं काल 4 जाणां मात्र बेरमोत पळया न्ही कितलें पाड पळया हांव एकलो गेल्यार कितें तारलो गेल्ल्या बरी तूं एकलो गेल्यार कितें पांगडो गेल्ल्या बरी आयकलां न्ही पयलें सोम्याच्या सेवेंत कोणी येवन दिता येना जावन दिता हांवें समर्पण केलां तर म्हजें समर्पण हांवें सांबाळ्ळी जाय खंयचें हांवें समर्पण केलां जाल्यार कोणी आसोवन दिता येना दिता तो येता म्हणून हांव येता न्ही माय सेलीन माय वय ती बिरमत या प्रायरी कोणी येता म्हण ती येना ती म्हाका सांगता पर्यंत येता म्हणून आमची ती लेनी बाय सकाळीं येता येता कुंटून येता काल जालें बाय खटीन पोडा पड गांठीची दूख दमप्रांत गांठी दुखतात वाज जाल्यार येयल्या कोणी येवन दिता येना जावन दिता ती दुकान येवन आयल्या हें आसा जें मतींत हांव कोणाक मेळूंक येता धांवन येया रे बेगीनस येया रे जेजुको मेळोंक बेगीनस येया धांवन येया रे बेगीनस येया जेजुको मेळोंक बेगीनस येया गळाय नाका जेजुको मेळोंक गळाय नाका जेजुको मेळोंक गळाय नाका फाटी पळोवं ना आमच्या फाटल्यान कोण येतात गी म्हणून कोण आपण हाडूंक येना हे तेल्यांक म्हण येत वाट दाखय म्हण तेल्यांक न्ही कोण कोण आसा अशें येयलो नातानायल फिलिपा सरशें येयलो वय मू फिलिपान ताका आंद्रे सरशें हाडलो आंद्रेन ताका वय कोणी वाट म्हाका वळोवंक वचोंक कळना म्हणल्याक न्ही हांव सायबा पोलतोडी वेता दामूच्या लग्नाक वेता म्हाका सायबा वाट दाखय म्हाका सायबा वाट कळना म्हणल्याक वाट दाखयत कोण हाडूंक जाताय वय की न्ही कोण तशी वाटी सरता जाल्यार तांकां दाखया खंय गी म्हणून वण हाडूंक वचनाकात कित्याक म्हळ्यार वण हाडले मागीर ते तुका पळोवन येतात तुका मेळिल्ली ती शांती तुका मेळिल्लें तें समाधान खंय मेळटा न्ही खंय एक एक्सिडंट जाल्ल्या वेळार लॉरयेचे तातूंत भरून मासली आसा पुरा रस्त्यार पडल्या कोण एकलो काणयेन जावन ओल तिकूंड अल्प म्हणटना आनी रास केली दिता गी तो सोदून येता की ना पोर एक व्हिडियो पळयलो हांवें आफ्रिकान जाला सगळें टँकर ऑयल टँकर गॅलनाचे टँकर आड पडलां आनी तेल अशें बसा सकट गेले व्हडले कॅनां काणून गेले बायल मनशांक गेली दादले मनीस गेले हजारांचो लोक गेलो त्या दाळ खंय गी उजो पेटलो आनी त्या उज्यांत खंय हजार मेली तयल्या संवसारा फाटीं वचनाकात ही शांती खंय मेळटा हें समाधान खंय मेळटा हो संतोश खंय मेळटा हो मोग खंय मेळटा हे पातकाच्या बॉक्सांनी खंय मेळटा ही जेजूची काकलूत खंय मेळटा तें सोदून येया सोदून तुका आयलो सोमी तुजे गरीब काळो कांताव तकल्लो उजवाड तुजो एपटी उजवाड तुवें देखलय एकपटी उजवाड तुवें जोडलय त्या उजवाडांतून भायर वचनाका हे गेले पेद्रू आनी सांगाती गेले जेजू म्हणल्यार उजवाडा सांडून ते राती मासले धरून गेले त्या काळोखान तांकां कांय मेळोंक ना हांवें सांगलें तुमकां तो काळोख मात्र न्ही अत्मी काळोख तांचे तें आसलो देखून तांचे दोळे बंद जाल्ले बंद केल्ले मासले आसल्यार मासली दिसानांतल्या बरी केलें जेजून पण दीस उजवाडटना जेजू उजवाड घेवन आयलो सुर्याचो उजवाड मात्र अत्मीक उजवाड घेवन आयलो आनी म्हणालो तांकां तुमचें जाळ दोनीचे उजवे बगलेक उडोवन पळया तुमकां मेळटली मेळटा गी पळया म्हणून जेजून सांगलें तुमकां जेजू उतरांचेर तुमी तुमचें काम सुरू करा
2 हप्त्या पयलें ह्या भयणीन क्लारान म्हाका आपयलें बांय काडूंक आसा फादर सकाळीं येवन मागणें करतात खंडीत येता म्हळें गेले आमी हांगा मीस भेटोवन गेलो आनी थंयसर मागणें जालें सक्कळ सांगाता मेळोन आमी मागणें केलें आनी त्याच दिसांनी काम सुरू केलें 30-35 पेटीचें उदक मेळटा म्हळ्यार 30 पेटीचेर तर तांकां इतली बरी झर मेळ्ळी आतां उदक इतलें बरलांगी गुंड करूंक जायना आनी तो बांय काडचो म्हणटात की तुमच्या जेजूनच हें उदक तुमकां दिलां म्हण 4 झरी काल जॉयलीन म्हणटा काडूंक जायना फादर खाली करूंक जायना उदक आनी ह्या वेळार 4 झरी उदक मेळ्ळां तर कित्याक कोणाक घट्ट धरलां तांणी आवयन धरलें भुरग्यांनी धरलें सगळ्या कुटुंबान धरलें कोणाक घट्ट धरलां आनी त्या दीस मागणें करताना पयले पटी ते एजेकेलाच्या बुकांतले मंदिराच्या हातूंत दारवंतांत वळचें उदक तें वाचून येताना वाचतानाच म्हाका देवान एक मतीन घाल्लें तें उतार सज जाता म्हणून पयले पटी हांव केदार तें उतार वाचलें ना दुसरे कडेन गेले काली किर्तन 60 आनी 5 मात्र वाचतालो एजेकेल 47 कितें म्हणटा तेका वयर कितें बरयलां तें मंदिरांतले वाळटे उदक ते वाचप तें सगळें मुखार वाचून आनी कशें देवान पळयान गे उतार तें जारी केलें बाबा जेजू काणयेन तुमची कामां सुरू करा शिकच्या भुरग्यांना जेजू सांगा तेका तुमी शिका पळया दुसऱ्या मेळानांतले मार्क्स तुमी जोडटात थोड्यांक पोरची एग्जाम कश्ट जाली की मॅथ्स कित्याक म्हळ्यार बूक मात कान गेले जेजू कान घेवना जेजू कान गेल्यार शिकनातले मॅथ्स जेजू तुज्या मतीन घालता कशें बरें कशें लेख घालीचें म्हणून सबार जाणां भुरग्यांक हें कळीत ना जेजू म्हळ्यार मेळटलें म्हूण ताणें म्हणटस तांणी जाळ उडयलें तवळ मासली इतली पडली की तांच्यान जाळ ओडूंक जालें ना पळया न्ही इल्लेशें मेळ्ळें न्ही जेजूच्या उतरांचें तांणी जाळ उडयतना इल्लेशें मेळ्ळें बिकेचें लेखाक मात्र दर्यांत आसा मातसो आळ्यान वाडटलो पिसो म्हणून ते आळ्यान वांटून दवरलां देखून त्या आळ्याक जाय जाल्यार इल्लेशे 2 कुरवो मात मेळ्ळ्यो ना मालगड्यांचे आयकोन्या तुमी गाद आयकोन्या दर्यांत आसा मातसो आळ्यान वाडटलो पूण आमी पयलीं हांव सांगता हांव आनी भाव आनी पळय आमी राती मासली दुर्गंतान पयलें तांकां आळ्यान वांटून दवरल्यार आमी मासली हाडटले आमी मासली देव दितालो कित्याक म्हळ्यार तो भावार्थ हांगा आतां आळ्यान वांटून दवरलां तें कांय ना पूण जेजूक काणयोन गेल्यार कितले आळ्यान वाटल्यार तितली मासली मेळटा जाळ पेंदूंक लागलें खंय पळया ना तितल्यार जेजूच्या मोगाच्या शिसान पेद्रू लागीं म्हळें सोमीस तो इतलें व्हडलें जाप जायचें जाल्यार सांगल्या बरी जायचें जाल्यार आतां ह्या हाका जेजूच्या मोगाच्या शिसा जुवांक दोळे उक्ते जाले ते जमता ताजे दोळे बंद जाल्ले भाव भयणी न्हू ताजो मोग आलपाल्लो त्या हांच्या हेरां सांगता मेळोन जेजू तें ताजो आसलो मोग कितें जाल्लो देखून हेरां सांगता मेळोन तुमचो मोग उणो जाला की जेजू तें आसलो म्हणलें सारा जेजू तूं म्हजो जेजू हांव तुजो मोग करता आय लव यू जेजस म्हणलें तुमी जेजूच्या भुजाचेर तकली दवरले तुमी मागीर जेजू इल्लो वेळ तुमकां सोडून गेल्ल्या वेळार कोणाच्या दुसऱ्याच्या भुजाचेर तकली दवरलेल्या वेळार अशें जाता आतां ताका दोळे उक्ते जाले जुवांक सोमीस तो सोमी म्हूण सिमांव पेद्रून आयकत पण आनी ताका आनी एकल्या सांगायचें पडलें देखून वाट चुकलेल्यांक तुमी ह्या जुवान सांगल्या बरी कोणी वाट चुकोवन गेल्या जाल्यार फुडारी तांकां तुमी सांगायचें पडलें सोमी तो तुजे कश्ट आयल्यात कित्याक तूं वाट चुकोवन गेलाय आतां दर सोमयाक तूं रिणांत पडलाय दर सोमयाक तूं पिड्यांत पडलाय दर सोमयाक दुस्मानाच्या हातांत सांपडलाय दर सोमयाक कोणें तुका विश्वासघात केला सोड ताका दर सोमयाक कितले फावट सांगता हांव तुमी आयकनात थोड्यांक हें सिरियस न्हय हें सांगचें मात्र सांगचें न्हय धन रावा घट्ट धरा ताणें सांगूं ना कोणें सांडल्या री आमकां सांडिसो कोणें फटयल्या रे म्हाका ताणें सांडूंक ना केदींच फटोवंक ना आनी फटोवचो ना तितून पर्यंत ना जाल्यार हें कशें चलोवन व्हरचें ही जबाबदारी कशी चलोवन व्हरची इतलो कितें वत्ताड आसतना इतलो कितें म्हणटात दुस्मानांत हांव तुका
इजा आसतना कशें साध्य तो श्रेष्ठ सर्वश्रेष्ठ परमोत्तम सर्वोत्तम श्रेष्ठ ताजेवन व्हरता कोणी ताका धरला जाल्यार उरल्यांची गरज आसा देखून सांगचें तुमकां बाबा तुमी सवार पिटी पटोवन पडटा ताका परत दाले आल्यांक धरन एजंटांक धरन इतले जाण तुमी पटोवन पडल्यात जेजू मोद्यान तुज्या मोद्या खंयच्याच एजंटाक दवरी नाका जेजू मोद्यान तुज्या मोद्या खंयच्याच दाल आल्याक दवरी नाका दवरल्यार तुमी पटोवन पडटात समिस्त तो म्हणटा ना तो सोमी म्हूण सिमोन पेद्रून आयकतच मासली पाकतना कांड दवरलेले वयले वस्तूर पेंगटाक रेवडावन ताणें सरोवरा कुडी मारली ते तळ उक्ते जाता ताका हांवें सांडल्यार ताणें सांडूंक ना हांवें ताका सोडून गेल्यार तो म्हाका मेळूंक आयला म्हणून त्या दळाक दोळे उक्ते जातात सिमांक जेजू सोदून आयला न्ही सिमांव जेजू सोदून गेल्लो ते दळ माश्टेची ताका परवा ना जाळाची परवा ना त्या सांगात आसल्यांची परवा ना दोनीची परवा ना कितें करता पेद्रू ताणें सरोवरा कुडी मारली पोळ्यान गे सक्कट सोडटा आनी तो जेजू सरशीन धांवता सक्कट सांडून वता देखून जेजून म्हणा न्ही की आवयक बापायक बाबाक भयणीक बायलेक भुरग्यांक आनी तुकाच तूं पाठ करिनाय तर तूं म्हजो शिष्य जावंक आज भाव भयणी पळया न्ही गी जेजू माश्टली दिली म्हणटा तो माश्टली दन रावूंक ना आज साबार पिटी कितें जाता हांगा मागण्या खायल्या पण आमकां पेरगो मेळ्ळो आमकां कितें आमी मागिल्लें मेळ्ळें आमी तेन दन रावता आज कितले फुट्यान सांगलां मागण्यांत येवन तुका भलायकी मेळ्ळी मागीर जेजू विसरात हांव खाली भलायकी भलायकी म्हणून मागीर परतून भलायकी बिगडतना परतून धांवन येता आतां मागण्या वरवीं तुका भलायकी मेळ्ळें जाल्यार कोणाक दन रावचें तुवें कोणाक वळखलय तूं भलायकी आसोंदी आवसोंदी आज तर म्हाका कोण जाय म्हाका जाय तुका जाय सर्वांक तो म्हाका जाय तुका जाय सर्वांक तो जाय सत्यवंत बळवंत नीतिवंत देव तो सदानी संसाराचो एकच मात्र दय तो सत्यवंत बळवंत नीतिवंत देव तो सर्गानी संसाराचो न्हू कितें कशें जावन जो कार्य जालें वयस मेलो तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत प्रत्येक तरान सत जाणा जाल्ल्या उपरांत सत कळी जाल्यार कोणी आसोन दी वसोन दी म्हजो काळें म्हणटा ते कालाके ताका कोला जावन जुबान म्हजें समर्पण म्हजी सेवा म्हजें विश्वासपण आनी सांगलें न्ही करतो म्हाका दादोशे करतो म्हाका माय पासे करतो म्हाका दादोशी करतो म्हाका माय पासे सेवेन तुज्या दवर म्हाका सदांच रावता विश्वासे सदांच रावता विश्वास सेवेन तुज्या दवर म्हाका सदांच रावता विश्वासे सदांच रावता विश्वास मोकरूंक म्हाका जाय वेंग मारून तुज्या कोर्स संसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशे पावला हांव तुजे सर मोकरूंक म्हाका जाय जेजू सगळें विसराता मेळिल्ली माश्टलेक पळयना पेद्रू झाड पळयना पेंदिल्लें दोन पळयना आपणा सांगता आसले ते धांवन येतात की म्हणल्यार पळयना कितें करता वयरलो पेंगटाचो तुवालो बांदता आनी ताणें सरोवरा उडी मारली पूण हेरशीस मासल्यांनी भरलेलें जाळ ओडीत उडी मारली कित्याक कोणास वचोंक लो जाय की नाका म्हणून उडी मारली तक्षणा पळय की शब्द पळय तक्षणा साल्वेशन टुडे नॉट टुमॉरो फाल्यां घाल नाका फाल्यां पळया म्हण नाका फाल्यां सुद्दां येवचो ना ट्रान्सफॉर्मेशन टुडे फाल्यां न्ही आजच हांव म्हजी जिणे बदला जाय आजच म्हजें मन बदला जाय फाल्यांक दवरी नाकात तक्षणा आसा बार जाण आमी पळया आनी फाटी पळया 3 दीस येवन पुरो जाला तशेंच बार जाण आतां फाटी उरल्यात तक्षणा उडी मारली उरले फाटल्यान येवन दिते वयान आसतना रावन दिते आनी पूण हेरशीस मासल्यांनी भरलेले जाळ ओडीत दोनीचेर पाटी आयले तडीतावन ते चड पयस नातले चडुणे 200 हाती बंद जायत
पळयान गे जेजू तडीर आसा आनी जेजूक ते वळखले आनी मास्टले धरच्या पयलेच पळयान गे आतां तडीर येता आनी ते कितें पळयतात तडीर देंवतस थंय तांणी इंगल्या सोवजो आनी त्या उज्यार मासली देखली. खंय तो हाडली जेजून कोणें धरून दिल्ली खंयच्या बाजाराक वचून हाडली मासली मेळोंक ना तांकां तांणी जावन जेजूक दिवना जेजू तयार करून दिता भावा भयणीन जेजू तूं तयार करून दवरला ते मासली भाजून आसले बार्बक्यू जावन आसली पयलें बार्बक्यू करूंक शिकयलें कोणें इंगल्यार भाजूंक तुमकां आनी कितें इंत जाय गॅसूच जाय पर कोण घेव हांव गोंयांत कोण घेवन आयल्यात हांवें खाली उडास काडलो मात पयलें घसाऱ्यार भाजतना कितल्यो बऱ्यो जातल्यो म्हणून तशें म्हणलें आमच्या भयणीन फ्लोरान मागीर गॅसाचेर ते भाजून दवरल्यात म्हाका न्ही कोण घेव तुमी चिंतू म्हाका भाजिल्ले पण आनी घसारें म्हणल्यार समजना थोड्यांक कोंकणी सारकी समजना आतांच्या काळात इंगळे जळचे इंगळे मासली भाजून आसा बार्बेक्यू करी जाल्यार तेंच वय मू की न्ही चिकन बार्बेक्यू जावन दी फीश बार्बेक्यू खंयचे बार्बेक्यू करी जाल्यार थोड्यांच्या तोंडांत आतांत तेल घालची गरज भलायकी की बेकामेर उंडो आनी पास्काची शेळी तशीच खावंक दिल्ली पण आमच्यो मर्ज्यो चड जाल्यात कोडू भाजी तूं भलायकी बरी उरता सुटसुटीत जाता आमी आनी तरणाटी जाता पूण आमकां खंय पळय नाका आमकां पळय तेल नासतना तूप नासतना पुरो मसालो नासतना एक नमन्याची गी ते आदिवासी आसा कालिल्लें मीठ इल्लें वयर सारोवन आनी इल्लो मिरसांग पिठान मिरयां पिठो साडून जालें तितलेंच आनी कांय पयलीं हाडिल्ले आमसाने इल्लो लिंब्याचो इल्लो रोस पिळ्ळो ताज्या वयर भाजली आनी केली अब्बा कशी रुचता हांगा रांदूंक शिकाचें आतां रांदचें सोडलां झोमॅटो आनी स्विगी पिग्गी न्ही स्विगी टोमॅटो गेला झोमॅटो आयला पिग्गी गेला स्विगी आयला खंय पावले आमी पळयान गे पूण जेजूक धरल्या बांबून हर एक आमी शिकयेत ते तडी पावच्या पयलेच जेजून हांगा तयार करून दवरल्या मासली भाजून आसा उज्यार आनी जेजू म्हणालो जेजून तांकां सांगलें तुमी आत्तां धरलेल्यांतली थोडी मासली हांगा हाडा पळय प्रेझेंटली हाडा म्हणून ना काल धरली हाडा म्हणून ना की मिठान घालून दवरली ती हाडा म्हणून आत्तां धरली फ्रेश जेजू तुका दिता ताज्या आनी जेजू सगळें आसा माजा आनी जेजू नातल्यार जा जेजू आसल्यार ताज्या जेजू नातल्यार जा सोदून तूं वच खंय मेळटा की पळय नाका तुमकां फ्रेश परचेशें कोणी सांगलें ताजो मोग सदांय ताजी काकूळ सदांय ताजी शांती सदांय आयकोन्या वेळापाच्या ग्रंथान वचून 3:22 पत्त्यान वाचून तुमकां पोर सांगलें आज उडास ना भोवशा वेळापासून ग्रंथा वचत 3:22 सर्वेस्परसो विश्वासी मोग ताजो मोग ताजी शांती ताजो संतोष ताजो कितें ताजी जानवाय ताजी सकत ताजी खाकळूत ताजी कुरपा केदींच सोंपना केदीं सोंपना ताचे काकुळटीक केदींच अंत ना हर सकाळी ती नवी पळयान गे आज नवी आमी आज जावन तुमच्या मुखार खालची शांती काणी रावला आमी चिंता तुमी आज दिल्ली नवी ओ पर जळायसो ही उर्बा ही उमेद ही जानवाय वो संतोष ही शांती ही काकळूत आयची ह्या घडीची ताजा तुम्ही पळय कालचे पेपर आज वाचता ते यस्टरडेज पेपर इज टुडेज वेस्ट पेपर म्हणटात वय मू आनी खंय गी गोळी भाजी बांदूंक गी आनी काल पोडी बांदूंक गी दितात वय मू ताजा पेपर वाचतात की ना हे ताजे वनी ताजा उसमें है माझा देखून दौडले भावान सांगलें 1 वर तरी वाचा आतां वाचूंक कळनातल्या म्हाका एक उदू भाऊ हळू भाव सांगतना हांव आयकून नासलो वाचूंक येनातल्यांक बरोवंक येनातल्यांक आयक तूं बापा आयक ताच्या पोता ऐका तुम्ही देवा बापा सर्गीत तो आयक तूं बापा आयक ताच्या पोता ऐका तुम्ही देवा बापा देखील वन इन क्रायस्टान तुमचे व्हॉट्सअप नंबर दिल्यार तुमकां येता धाडटा आमी धाडटा तुमी खाली तें डावनलोड करून आयकल्या पुरो कानान घालून आयकून तूं काम केल्या पुरो कोणाच्यो खबरो येनाका तो पुरपूर येनाका तो कोणा कडेन राग येना तो कोणा वाद विवाद येना कोणा विशयान कांय उलोवची गरजी तूं जालोय तुजें देवाचें उतार जालें तुजें काम जालें वय मू वय की न्ही सगळें बऱ्यान जाता की ना
कितल्या जाणे म्हाका सांगून कितलीं वरां काम केल्यार पुरा सान्ना खंय कित्याक पुरा सान्न बोगाना आळसाय म्हाका धरिना पवित्रत्म करपा देता सेवा करताना पुरा सान्न भोगाना आळसाय म्हाका धरिना पवित्रत्म करपा देता देवाचे उतार तूं अशेंत वाचून आसतना आयकोन आसतना पवित्रत्म काम करता भाव भयणीनो उतार दिवचे कोणें उतार बरें लाय कोणें उतरां मुखार स्वता मिसर उडापे केल्यात कोणें संपूर्ण स्वता वन पायता कोण देखून तूं उतार आयकतना कोण तुजे कडेन उलयता पवित्रत्म तुजे कडेन उलयतना दुसऱ्यो कोपुऱ्यो दुसरी चिंतनांनी तुका दसता ते तो उलोवन रावतना तूं आयकून रावतना तुका पुरो आसना कांय ना कंप्लिटली काले म्हणटा तुजें कॉन्सन्ट्रेशन थंय देखून तुमी सगळें करूंक शकतात एक पटी वैगिनीक पळया तुमी पूण जर तर तुमी देवाचें उतर आयकनासतना कोण गे आसा जाल्यार आज कितलीं जाणां मोबायलार हांव पळयता हिंगा काम चलता हिंगा 8 वर काम करीचे जाल्यार 2 वरांय करना थोडे मोबायलार ते बसतात परतून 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 बोब मारीचे पडटा काम करने को आया कि मोबायल देखने को आया बोले आमकां कांय उणें ना कित्याक म्हळ्यार तें कॉन्ट्रॅक्ट पूण आमकां खाली मेजरमेंट पूण करयतल्याक कितलो वेस्ट जाता कित्याक कितलो वेळ मोबायलार तें देवाचें उतर आयकून तूं आसा जाल्यार आनी काम करनात आसा जाल्यार हांव हांगा पळयता आतां तें पेंटिंगाचें काम चलता हें पट्टी फिनीश आनी पुराय तूं बरें करून तांचे मोबायल ऑन धरून कंतार तांची कंतारां घालून काम करून आसात सगळो दीस करनासतात राती करनासतात सकाळीं उठोनी करनासतात तांच्या मोबायलार तांची पुराय कंतारां घाल्यात तांणी तांचे म्हळ्यार तांच्या धर्मा संबंद जाल्ले व्हडल्यान सगळ्यांक आयकता आनी बरें म्युजीक घालून काम करतात हांवें सांगचें तुमकां तुजें कितें म्हणटात तुजी दिश्ट कोणाचेर तुजी नदर कोणाचेर हांवें सांगलां येतो दृश्टी तातो हसता म्हणल्यार तुमकां उडास आसा येतो दृश्टी तातो हसता म्हणल्यार खंय तुजी नदर थंय तुजे वेतात हात हय मग तुजी दिश्ट कोणा कोणाचेर आसल्यार मागीर तुजे हाती थंय येतात तुजी दिश्ट बऱ्या जाग्यार आसल्यार तुजे हाती ते बरें आदारूंक येतात येतो दृश्टी तातो हसता म्हणून देखून हें तशेंच देखून तुजी म्हजी आमची दिश्ट सोम्याचेर हांगा पेद्रूची दिश्ट जेन्ना सोम्याचेर पडली ताजी दिश्ट ताणें त्या माशले तावन त्या जाळा तावन त्या दोनये तावन ताजे सांगात आसलेल्यान तावनी काडली आनी ताजी दिश्ट ताणें कोणाचेर कसयली पळया न्ही परिवर्तन पळया अशें जायचें हाका म्हणटात त्याग कितें फेरगो मेळ्ळो म्हणटा ना फेरगो काडून रावचो न्ही दिल्ल्याक आमी दन रावचें दितेल्याक आमी दन रावचें दिल्ल्या वस्तूंक न्ही त्यो चड वेळ उरनात पूण दितलो सदां काळ तुजे संग आसा जाल्यार तो दिवनूच आसता देखून संवसारी लोकां बरी सूख करिनाकात जेजूक लागीं सरा आनी जेजूक धन रावा आनी जेजून कितें म्हळें देखून सिमांव पेद्रू दोणीर सोडून जाळ तडी कोण नाडनायलो जाळांत व्हडल्यो व्हडल्यो मासल्यो कित्याक जेजून सांगलें देखून तूं जेजूक सांडून वचोना जेजून तुमी दर्ल्यांतली मासली हाडा म्हणल्याक आतां जेजूच्या उतराक पाळो दिवन तो मासली हाडूंक येता जेजूक दिवंक येता कोणें सारली तुमी दर्ल्यांतली मासली हाडा म्हण कोणें सारली तरी तो फाटींग गेलो जाळ व्हरून हाडन मासली हाड कोणाक दिवंक साबारपटी आमी दिल्ल्याक आमी विसराता केदींक जावन नजो दिल्ल्या आमी घट्ट धन दवरता दिल्ल्याक आमी विसरता साबारपटी पळया वगिनी पळय चॉकलेटां तुमी भुरग्यांक दिया तुका पळयतात की तूं जाय की ताका मागीर चॉकलेट जाय चॉकलेटांनी दवरतात सुन्याक हाड दिया तूं जाय की ताका हाड जाय मागीर आमी सुन्याक बरी जावचें नाका आमी हाड दितल्याक धरल्याक केन्ना जाय तेन्ना आमकां आमी चॉकलेटां दितल्याक धरल्याक केन्ना जाय तेन्ना आमकां खाली एक दीस म्हाका चॉकलेट दिलें म्हणटा तें खांदून दवरल्यार मागीर दुसरे दिसा चॉकलेटां आसा ते म्हणटात दितल्याक देखून हाडून आयलो मासली मेजून 153 इतली मासली आसोनी जाळ पिजोंक ना ते व्हड व्हड मासल्यो आमी एक व्हिडिओ पळयलो आमच्या दाळा म्हाका फ्री आसल्यार आमी 10:30 पळोवन चेंत मासली धरचेत व्हिडिओ
हे तामिळनाडांत जाळ घाला दर्यांत ओडटात सुमारे 50 ओडटात. हांवें चिंतलें काय हस्त पडल्या कोण ना म्हण जाळांत. ओडटात वण तडी कायल्या उपरांत मागीर ताज्या उपरांत थंय एक हें आसा तें विलांचें एक व्हडलें जिपा बरी आसा तातूंत सुमार विलां आतां ताका दोरी शिरकोन मागीर तेंत मोटार ओडटा. थोडी रेतां पळयत जाल्यार कालें कोक्कारां एक कोक्कारां कांय 10 किलो गी म्हणून. कोक्कारां म्हळ्यार गुत्ता तुमकां? कोक्कार म्हळ्यार मासली एक तांकां उखलून व्हरूंक जायना. 2 अशें धरून येताना तेत बाग घातात. तोली कांय 1000 वयर झाडांत. जाल्यार म्हाका उगडास आयलो बसो जेजू तांचे समय आसलो गी म्हणून. आनी एक हांवें पळयलो मराठ्यांचो बरो ताणें हें घाला कुरीस घाला आनी तो मराठी उलयता भुरगो आनी सकयल क्रिस्तांव आसात आनी तांच्या हाका बोटीकी नांव दिलां. क्रिस्त ज्योतिकी कलेक नांव दिलां आनी ते येतात मासली धरूंक. तांकां मासली मेळटा खंयली पॉम्पलेटांक आवली. इल्ली आशा जाली ह्या घे म्हणून खंय मासले धरूंक न्ही तें हाडूंक. पण मागीर हांवें चिंतूंक पडलो हांकां अशी कशें पडटा. उरले येतात झाडांक घालतात कांय मेळना. मागीर पळया न्ही देवाचे उतर कितले आसात. कोणाक मान दिवन कोणाक महिमा दिवन कोणाक सांगाता घेवन हरी एक काम वेळार जाता आनी बऱ्यान जाता. देखून ओपेद्रू हाडटा 153 व्हडल्यो मासल्यो जाळ सयत पिनूंक ना. जेजून तांकां सांगलें येया आनी जेवा. आहा तो संतोष जेजूच्या जेवणांत भागीदार जावचो संतोष. सगळ्यांनी जेजूक वळख काडला न्ही. आतां पर 3 दीस कशें जालें. भाऊ स्टॅनी म्हणलो बाय 3 दीस इतली ददोशी जाली की हांगा सोम्याच्या जेवणांत ती ददोशी थंय कुटुंबाच्या जेवणांत ती कोणी 10 दोशी म्हणे आसल्ल्यो गी आसल्या सांगतात गे तुमी आसल्ल्यो हांगा जावन थंय जावन ती. देखून परच्यो 3 दिसांचे ते कार्य पळयल्या उपरांत आज आमी इल्लें बदलिलें. आज ते 1 वर अशेंत चलोवन दी गायनांत चलोवन दी सगळ्यांची कितें म्हणटात देवाचें उतर आयकूंक ती उर्बा वाडोवन दी मात सुटसुटीत जावन दी म्हणून पळय की न्ही ददोशी जाल्या हांव ना. पळया न्ही गे सम्या सेवें जेवतना देखून सर्गींच्या राजाक आपोने आयला सकड तयार जाला ससनाच्या जेवणा सर्वांका पयला व्हड जेवण केला. सर्गींच्या राजा आपोने आयला सकड तयार जाला ससनाच्या जेवणा सर्वांका पयला व्हड जेवण. मात्र न्ही बाबा विजयनी बरें देवाचें उतार मदें मदें काण दिलें न्ही गे त्या वरवीं आमकां आनीकी स्तुती करया म्हूण जाता की ना. देवाचें उतार सत म्हूण मानून घेवया आम जाता की ना. देखून ह्या पडान तशेंच आसतलें. देखून ना जाल्यार कितें कोण कशें मागता कितें पळय सांगता सांगलेंत सांगता आमचो भासान मागीर हांगा टोकयजे 2 पटी कुट्टीजे ना रावयनात आमचें कितें रामायण हांगा जावनूच आसा म्हणून न्ही गे आनी अवकाश ना. ते तुमी वैयक्तीक रितीन दिंबयेर पडून हात उखलून तुमच्या कुडांनी दार बंद करून सोम्या कडेन उलोवन रावा जायत गी. हांगा येवच्या पयलें जाता ना गी आयल्या थंय वयर वचोनी मागोवंक जाता. बेजार करना. तूं कोण म्हणून ताका विचारूंक शिसा मदल्या एकल्या की धैर्य पावलें हे देवांतलें अजाप काय मेळना नातले सगळी रात कश काय हें दिल्लें आपणान कोण तूं म्हण विचारचें हांकां विचारूंक न्ही गे. धैर्य मेळ्ळें ना विचारलेलें लज हांकां. कोणी मनीस असलें अजाप करूंक शकता गे. मनीस अशें धैर्य दिवंक शकता गे. मनीस आनी त्याच्या पयलेंच मासले थंय बाजून दवर न्ही येया जेवा म्हणून आपोवंक शकता गे. देखून केदाळ देवाच्या उतरांचेर आमकां सवालां उपजोवन बाबा म्हणून कोणाकी धैर्य मेळ्ळें ना. सवाल करूंक ताका कोणाकी देखून देवाचें उतर आयकल्या उपरांत देवाच्या उतराक सवाल करूंक कोणाक धैर्य मेळोंक नजो. देवाच्या उतराक बदलाक देवाचें उतर आयकल्या उपरांत तुजी आनी म्हजी आमची जाप जायजे आमेन. कितें जायजे आमेन. तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जावं तुज्या उतरां प्रमाणे आमचे थंय सभाजन सवाल केल्या ना तुमकां मागीर नावालत मागीर कांय ना. देखून हर एक उतर सत मानताय तर देवाची महिमा जेजू सांगू ना मारता कितें म्हळें तूं सत मानशी जाल्यार महिमा. त्या घडयेतान 20-30 वर्सां जावन हांव सत मानता देखून महिमा देखूनच आसा. सवाल केदींच करना कित्याक सोमी ये म्हणून ना तें मानून घेता तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजें तें जावं. तो सोमीच म्हूण ते जाणा जाल्ले. तितल्यार जेजू फुडें सरलो आनी उंडो हाती घेवन ताणें तांकां दिलो. तेच परी मासली तांकां दिली. पळया आतां तुमकां एक उडासयजे निमाण्या प्रेस्ताद उंडो दिलो वायन दिलो वय मू
जिवन जाल्ल्या उपरांत ताणें कितें दिलां उंडो आनी जिवंत आसतना ताणें कितें दिल्लें 5,000 लोकां वाडटाना ताणें कितें दिल्लें उंडो आनी वायन दिल्लो न्ही ना गे तुजे सवय तो जिवंत आसतना तुका दिल्लो ताणें उंडो आनी मासली तो जिवंत जाल्ल्या उपरांत तुका दिता परत्यान उंडो आनी म्हणल्यार सर्त कितें तो संवसारांत आसतना तो जिवन आसा आतां जिवन जावन तो जिवन आसा त्या जिवंत जेजू तुवें तूंय जियेता जाल्यार कशें तुका केल्ल्याक ताणें उंडो आनी मासली दिली त्या दाळा संवसारांत आसतना त्याच प्रमाणे आतां जिवन जाल्लो जेजूय तुका पळ्यांनी गे जिविताचें खाण तो तुका कित्याक म्हळ्यार वडो सांगल्या प्रमाणे ताणें ताच्या रक्ताच्या वारोवण्या वरवीं ताच्या त्यागा वरवीं ताच्या सॅक्रिफायसा वरवीं ताच्या बलिदाना वरवीं आमची सुन्नात कर्ण सगळ्यांची जाल्या वय मू आमकां नव्या जिविताक ताणें हाडून पावयलां आतां आमी ताजे सवय सोम्याच्या जेवणांत भाग घेवंक आमकां ताणें तयार केलां पळया न्ही परतून ताणें दिली उंडो आनी मासली जिवंत जेजू तरी जेजू जिवंत आसतना आमच्या गरजान तो पावला आनी जिवंत जाल्लो तसो जेजू तुज्या म्हज्या आमच्या गरजान त्याच रितीन पावता देखून वो भावार्थ बरो तुका म्हाका आमकां आसा जाल्यार आज पेद्रू बरी न्ही त्या पेद्रू बरी मासली धरून गेल्ल्या पेद्रू बरी आयच्या पयल्या वचपांत पळोवच्या ती पेद्रू आनी जुवांव बरी आमी जावंक आसा कितें तें आयकोवया धर्नुताची कृत्यां वस्वर 4:1-12 Acts chapter 4 verse 1-12 पेद्रू आनी जुवांव श्रेष्ठ नीती सभेचेर कोण उरले नात पोंडा सरशी गेल्ले दोग जेजूक आतां आत्तां आयकले पळय कोणें वेळ जेजूची वळख धरली सोमिस्तो तो म्हणलें कोणें सोमिस्तो म्हूण कळ्ळेंच वयलो तुवालो बांदून उडकी मारले कोणें ते दोग जाण मात्र पळयांनी परत पाटी येतात कोणा सरशी जेजू सरशी पाटी येतात पेद्रू आनी जुवांव अशे लोकां लागीं उलोवन आसतनाच प्रधान याजक देवाळाचो कारबारी आनी साधुसेव तांचे सरशी आयले पळयांनी जेजूच्या एक वॉर्डांत आसतना भाव भयणून हें केन्नाय मतीन दवरा तुका या म्हाका आमकां ताजो पाटलाव करतल्यांक ताजो मोग करतल्यांक ताका वळख काडल्यांक ताका सत मानतल्यांक ताका घट्ट धरून रावलेल्यांक आज तुजे विरोध म्हजे विरोध आमचे विरोधी अशंत प्रधान याजक जावं दी आनी कोण ते देवाळाचो कारबारी जावं दी आनी साधुसेव तांचे सरशी आयले म्हाका पोर दोग जाण भाव मेळूंक आयले तांच्या कुटुंबांतले आसात न्ही एका हातूंत फिरगजेंत तुमी थंय मागण्यांक येतात देखून तुमच्या भुरग्याक कुमगार दिना म्हणाले कोण कुटुंबांतलो आसलो तांचो कोण वाड्याचो गुरकार तांच्या कुटुंबांतलो तुका हांगा देवाळाचे कारबारी म्हळ्यार तशें संवसारांत पळय साबेंत आसात कारबारी कळटाय तुमकां आतां तुमच्या विशयान खबर व्हरून दितात कोण तुमच्या विशयान तुमी हांगा आयल्यात तुमी हांगा येतात म्हूण तुमच्या विशयान खबर दितात कोण देवाळांतले कारबारी म्हळ्यार तुमकां समजाचे हांगा बरयलां पेद्रू विरोध आसले देवाळांतले जुवां विरोध आसले कोण तुमचे विरोधी आसात कोण म्हजे विरोध आसूंक म्हज्या देवाळांतले कारबारी म्हज्या बोंतनी कोणी नात म्हाका सुटका दिल्या देखून कांय भियेनाकात देवाळांतले कारबारी तुमच्या विशयान फिर्याद दिवन दीत वाड्यांतले कारबारी दिवन दीत या कुटुंबांतले कारबारी दिवन दीत कुटुंबांत कारबारी ना ते कारोबार चलोवचे कारबारी म्हळ्यार ते तुमकां अशेंत अडकळे हाडटीत पेद्रूक आनी जुवांव कितें अडकळे हाडल्यो ते लोकांक शिकयतले आनी जेजू थंय मेल्ल्यांचे पुनर्जिवनपण ते परगट करतले देखून तांचेर ते रागान पेटले सुग्गी तांणी केल्ली सुग्गी आज हांगा जिवन जेजूक आमी परगट करतना आमच्या विरोध सकड उठल्यात हें कित्याक हें कशें आमचे संप्रदाय पाळिनात आमचे रिती रिवाज्यो पाळिनात आमचे कायदे कानून पाळिनात आनी तेंचो सुरू केला आनी म्हणून पेद्रून आनी जुवान कितें केल्लें कोणाक परगट केल्लें कितें वाचलें आतां जेजू थंय मेल्ल्यांचे पुनर्जिवनपण ते परगट करतले देखून आनी हांगासर आमी कितें परगट करना आसा मेल्ल्या जेजूक परगट करना आसा जिवन जेजू परगट करना आसा आनी तें जिवन जाल्यार जेजू सवय तुकाय म्हाकाय आमकां जिवनपण आसा म्हूण परगट करता ना
त्या बरोवशान जिवंक आमकां वाटूक ती जाल्या की ना हां मागीर सूख गी वायट गी हर एकल्या सत म्हणजे सत वय की न्ही भाव भयणी सत मानून घेया पूण तांणी तांकां धरले आनी सांज उतरलेली देखून रात फालें जायसर बंदेन दवरले. तांच्या आयकनान देखून पळय तांची पदवी पळय संवसारी पदवी तांच्या पदवी कोणी मान देनात तांचे कोणी आयकनान देखून रागान पेटोवन असल्यो कितें म्हणटात हां गुटमळ गुटमळ ह्या वडो सांगलें कारभारी तुज्या विशयांत फिर्याद व्हरतात ह्या तुमच्या विशयांत जायत्यांक सांगाता घेवन तुमचे विरोध वचून दूर दितात कांय फरक पडना पेद्र बरी जुवां बरी तूं जेजूक धन रावलाय तर भाव भयणीन कश्ट आसात दोगदोनी आसा निंदा आसा केळकुळ आसात मात्र न्ही स्वभावान द्वेश तुजो द्वेश करचे जायते आसात पूण तुजो मोग करतलो कोण वो मोग व्हरतो की ते द्वेश व्हरतो जसो मोग व्हरतो की ह्या मनशाचो द्वेश व्हरतो हां देखून जेच्या मोगा मुखार वो द्वेश कांयच न्ही तो पुरो नासोवन वता ದ್ವೇಷದಿಂದ ಎಲ್ಲ ನಾಶ ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ಎಲ್ಲ ಸುಗಮ मोगासल्या कಡೆ सकळ फुलता फुलता बाळटा उरता पण द्वेष असल्या कಡೆ सकळ नाश जाता ताणें धरले तरी तांचे शिकोवण आयकल्ले जायते जण सत मानूंक लागले सकळ सत मानूनात तांच्या पक्षांनी आसात श्रेष्ठ यासाका पक्षांनी आसात त्या देवळाच्या कारभाऱ्या पक्षांनी आसात लोक वय की न्ही आनी ह्या शिसा पक्षांनी तांची शिकोवण आयकल्ले जायते जण तांची शिकोवण आयकल्ले जायते जण सत मानूंक लागले शिकोवण आयकूंक नातले आतां आमकां तशेंच हांगा कोण येवन शिकोवण आयकता ते सत मानतात कोण येदोळ येवंक ना तर शिकोवण आयकूंक ना ह्या कोणाक शिकोवंक आयकूंक नाका ते सत मानिना तितलेंच सारको समजून घेया सारकें समजून घेया कितें म्हणटात हो फरक समजून घेया कोण ह्यो शिकोवन आयकल आतां आदल्या हप्त्यांत 3 दीस कोण आयिल्ले हांगा व्हडा संख्येन आयले तांणी शिकोवन आयकल्ल्यांनी तांणी सत मानला ह्या नातलो जायतो लोक आसा वय मू वय की न्ही तांणी शिकोवन आयकूंक ना देखून ते आमकां खंय फरक पडटा गे हां ते एक दीस येतले तांकां शिकोवन आयकूंक मेळटली आनी आयकल्यार ते शिकोवनदाराक गी जेजूक आतां शिकोवणे मारिपाक म्हज्या ह्या भावांच्या शिकोवणे मारिपाक तुमी सत मानचे शिकोवनदाराक गी जेजूक ही शिकोवन कोणा विशयांत आतां इस्कॉलांत तुमकां पाठ शिकयतात शिकोवनचो मास्टरान वय मू पूण पाठ खंयच्या विशयांत मॅथ्स जावं दी सायन्स जावं दी सोशियोलॉजी जावं दी या खंयचें जावं दी वय मू तुमी मास्टराक शिकतात की ते पाठा शिकतात तुमी मास्टराक बरयतात की एग्जामांत ते पाठा बरयतात आं पळया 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 देखून हांगा शिकयतले कोणी आसूं दी शिकोवन शिकोवन पाळा हाज्या पयलीं सांगलां न्ही कितें पाळीचें शिकोवन पाळा शिकयतल्याक सोडा आं आनी दादल्यांचो संको चड उणें 5000 जालो दादले तर 5000 खंय देखून हांगाय कांय दादले उणे नात भियेनाकात हांगा कॉलेज हांगा चड दादलेच आसात वय मू दादले मुखार आयल्या मागीर सकट बदलता घराचो खांबत मुखार आयलो जाल्यार मागीर घर मुखार येता वय की न्ही देखून असल्या दादल्यान तुमी फुडें सरा तुमच्या सांगाता मागीर हेरांय मुखार येतलीं आं दुसऱ्या दिसा सुदेवांचे फुडारी मालगडे आनी शास्त्री जेरुसलेमांत एकठांय जाले भाव भयणी एका दिसाची न्ही दोगदोनी ही पितूरी एका दिसाची न्ही दुसऱ्या दिसा परतून वो गुटमोळ जावनच आसतलो कशें तरी रावयचें आमचें कारबार पूण रावयचें पूण सोम्याचें काम कोण्या वरवीं रावोंक पवित्र आत्म्याचें काम कोण्या वरवीं पयलें तावन सोमी जिवन जाल्ल्या घडये तावन तें सुरू जालां तो परतेन येता म्हणसर तें खंडीत रावोंक जायना आनी रावचें ना रावोंक जायना आनी कोण्या वरवीं तें रावचें ना हांव पळयतां सबार हांव हे विडियो पळयतां सबार सोम्याचे सेवाक देवाचे उतर दितना कितले कडेन दाट घाल्या कितल्या जाणांक तांकां मारलां दुबळे धाकटे ते पूण सांगलां तुमी कितले आमकां कश्ट दितात तितले चड लोक जेजूक वळखतले एज अ पर्सिक्युशन इनक्रीजीस द नंबर ऑफ बिलिवर्स वील इनक्रीज म्हणून सगळ्या टी व्ही मुखार सगळं व्हडले व्हडले हांचे मुखार तुमी कितलेंय दग दिया
कितले तुम्ही दग देतात तितले ताजे फाटलावदार सडटले तुम्ही शांत रावल्यार मात्र आनी इल्लें कितें निदान आनी ह्या स्वता विरोध काल एक व्हिडिओ हांवें जस्ट वयल्या भायर पळयलो पंजाबांत कितले जण एका सेवकाचे देवाचे उतर आयकून कितले 200 म्हणून पुजारी जेजूक वळखल्यात मात स्विकार केला 200 वयर पुजारींनी जेजू स्विकार केला तो व्हिडिओ देखून बाबा वेळ येता आमी फाटीं सरचे न्ही कोण कितें गुणगुणता म्हणून कोण कितें न्ही आतां जाकेवी जेजू सचिव येताना लोक गुणगुणूंक लागलो की ना पूण जाकेव फाटीं सरलोय ताणें ओडसून तो सांग जेजूक आनी जेजूक ताणें स्विकार केलो मात्र आनी आयचे दिसा ह्या घराक गुणगुणल्यांक बचे वेयले पूण जेजूक जेजू फाटल्यान गेल्ल्याक हां देखून तुमी गुणगुणतल्या मदले की या जेजूचो फाटलाव करतल्या मदले पळया न्ही आमी जेजूचो फाटलाव करता म्हणून गुणगुणतल्यांक गुणगुणूंक सोडा श्रेष्ठ याजक अन्नास आणि कायफास पळय व्हडले आसात श्रेष्ठ याजक आसा अन्नास आसा कायफास आनी कायपास आसा जुआंव आणि अल्सेंद्र आणि श्रेष्ठ याजकाच्या घराण्याचे सोमेस्त तांचे सभेक मेळ्ळे तांचे सभेक म्हळ्यार विरोधी पार्टी ओपोजिशन पार्टी न्ही आतां आळविकेन ते आसा की ना रुलींग पार्टी आनी हर एकाक आसा की ना उजवाड आसा देवी आसा सती आसा मोगी आसा पळय की न्ही हर एकाक ऑपोजीट आसा भाव भयणीनो देखून आमी चिंतचे नाका आमकां कोणी दुस्मान ना म्हणून आमची ऑपोजीट पार्टी आसा जेजूच्या पक्षांत आसलेल्यांक दुस्मान आसतले जेजून सांगलां कश्ट दूख तुमकां आसतलेंच पळोवन हांवें संवसाराचेर देखून आमी जेजू घट्ट धन रावल्या पुरो पळया न्ही जेजूच्या काळार आसले शिसांच्या काळार आसले व्हडले आसले आनी तांकां सांगात दितेले आसले तांचे पक्ष नासले आसले पेद्रूक आनी जुआंवक सभे हुजीर उबे करून तांचो असो विचार केलो पळया न्ही विचार करून कित्याक म्हळ्यार हे अल्पसंख्यातर जेजूचे शिस्त दळा अल्पसंख्यातर समजता तुमकां मायनॉरिटी लेस इन नंबर आनी तांचो संख्यो 99% आनी चौकाले 100 सकट जाल्यार भिवनान भाव भयणीनो मदर तेरेसा केदाळ म्हणटाली जाणां तुमी म्हळ्यार तेका गर्भपाता विरोध तिणें चळवळी सुरू केल्ल्या वेळार 99% लोक ओके म्हणटा तुवें कालें तें नॉट ओके म्हणचें न्ही एक तेंबोय उदक दर्यान पडल्यार तो फरक एका तेंब्याचो फरक आसा म्हणटाली ती जावं पुरो एक तेंबो पूण एक तेंबोय फरक आसा देखून 100% जायना 99% आमकां काल म्हणटात एगेन्स्ट म्हळ्यार विरोध आसल्यार तूं जेजूच्या पक्षांत आसल्यार दिखता कोण 1 लिटर दूद आसा 1 तेंबो लिंबू उदक हें कालें रोस आसा जिखता कोण दूद 1 तेंबो लिंब्या रोस सांगा आहा सगळें 1 लिटर दूद आसलें 1 तेंबो लिंब्याचो रोस कितें करून घालता तसलो फरक कित्याक म्हळ्यार अल्पसंख्यातर म्हणून आमी अशें म्हळ्यार पूण मेजॉरिटी कोण ताका सरस्परा देवाक धरलेले आमी देवाच्या पक्षांत हांगासर ना जाल्यार देवाच्या पक्षांत देवान मिसलेले जायते आसात आमकां दिसनातले वडोले सांगला न्ही कोण ते देवदूत आसात की ना ते जायते आसात तांचे लेख हांकां दुस्मानांक कळीत ना कितले कडेन जालां पवित्र पुस्तकांत इस्रायलाच्या परजेक देवान ताच्या दुतांक धाडन जैत जोड दिला की ना तरी तुका आनी म्हाका आमकां जैत जोड दिता देखून मनशांक पळोवन नंबर पळोवन हें करनाका तांच्या पक्षान हजारांनी हजार आसात आमच्या पक्षान कोणी ना एकलो आसल्यार पुरो कोण हाज्या पयलें तुमी आयकलां सरस्पर जेरेमिया चॅप्टर 20:11 म्हज्या उजव्याक एका विरा भाशेन उबो आसलो म्हणटा देवाचें उतर ऐका जेरेमिया 20:11 पूण एका बळवंत विरा सारको सर्वेस्पोर म्हजे सवय आसा देखून म्हजे दुस्मान आदलोन पडटले आनी ते म्हजेर जैत व्हरचे नात ते लजेन भरतले कित्याक ते सुफळ जावचे नात तांची ससनीक लज केदीच विसरून वेचिना देखून देव आमच्या पक्षांत आसतना भाव भयणीनो कितलेय दुस्मान
आमचे विरोध असल्यार आमकां कांयच फरक पडना. आदल्या हप्त्यांत हांव देवाचें उतर वाचून आसलो. गिदियोना विशयान तुमकां कळीत आसा मग. देव कितें सांगता गिदियोनाक. तांचे कितले 32,000 आसात. 32,000 नाका कोणाक झुजांत झुजोंक नाका तांकां वसोंक सांड म्हणून. 32,000 वय सुमार 20,000 कितें गेले. 20,000 गेले. 20,000 गेले उपरांत कितें 12,000 मात उरले. 12,000 ती देवान सांगलें आतां कोण पळय अशें उदक लेवन पियेता तांकां मात वीस. कोण पळय सुन्या बरी अशें दिंबेर पडोवन हें करतात तांकां विंची नाका. तशें करतना ह्या 12,000 काले उरले कितले जाणांक तुमी 300 मात्र. त्या 300 जाणांक आनी घेवन वच. झुजचें ताणें न्ही झुजचें हांवें म्हणालो सरस्पर देव गिदियोनाक. आनी ते वचून झुजोवन सगळ्या तांच्या दुस्मानाचेर जीग जोडटात. कोण झुजलो देखून आज जायते जायते हें आसात भाव भयणीनो. जायते धाकले आसात. तूं शांत राव म्हणा सरस्परान. देखून आमी देवाचे उतर सत मानिना जाल्यार ते जिखतात. आमी देवाचे उतर सत मानलेल्यार शांत रावल्यार कोण जिखता. देव जिखता. देव तुज्या पक्षान झुजतना ना तूं म्हणटा देवाक तूं शांत राव हांव झुजता म्हळ्यार देव शांत रावता. पळया झुजताय देव झुजना. पुन्हा देवान तुका सांगलां तूं शांत राव हांव झुजता म्हळ्यार तूं झुजता की ना. सांगात आसलो जिवंत जेजूसो. पूण तांच्या विरोध्यांक सांगात आसलो सगळ्या सभेचो. हांव कित्याक तुमकां असो उल्लेख करता म्हळ्यार साहित्य बटी आमची दिश्ट ह्या सभेचेर पडटा. त्या लोकांचेर पडटा. इतलो लोक हजारांनी लोक तांच्या पक्षान आसा. आमच्या पक्षान कोणच ना. कोण आसा. कोण आसा. जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा. जेजू म्हज्या गजान म्हाका पावता. जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा. जेजू म्हज्या गजान म्हाका पावता. हांव सडटाना वा देंवताना वा धांवताना वा जेजू म्हाका सांबाळटा. हांव सडटाना वा देंवताना वा धांवताना वा. आज ह्या सताचेर हांव उबो आसा भाव भयणी. ना जाल्यार तुमी पळयतात हें काम म्हणटा आसतना जायना साध्य ना. ह्या सताचेर हांव उबो आसा. तो विंचलेलो आसा देखून विंचून म्हाका काडलाय कोरपेन म्हाका बोरलाय काळजान म्हज्या रावला बेडार तुजे के. विंचून म्हाका काडलाय कोरपेन म्हाका बोरलाय काळजान म्हज्या रावला बेडार. ताणें विंचून काडला मात्र न्ही काळजान देवन ताणें बिडार केला देखून तो म्हजे सवय आसा देखून आज धैर्यान काम करूंक शकता. आमी मुखार सून वचूंक शकता. देखून तुमकां काल एक दाखलो दिवचो ताका घट्ट धरून रावा म्हणून. जिवंत जेजू सवयेन तुमी जिया म्हणून तुमकां उलो दिवचो. पटी यायच्या पयल्या वचपाक. तांचो असो विचार केलो खंयचे पदवेन वा कोणाच्या नांवान हें तुमी केलें. पळया न्ही संवसारी मनीस तांच्या पदवे काल आसा जे म्हणटा. पूण तूं जेजूच्या पदवे काल आयिल्ल्या उपरांत संवसारी पदवी खंयचीच तुजेर चलना. खंयच्या पदवेन तुमी करतात म्हणटाना तांणी कितें म्हळें. तवळ पेद्रू पवित्रत्म्यान बरोवन तांकां सांगी लागलो लोकांच्या फुडाऱ्यानो आनी तुमी मालगाड्यानो एक तोंड्यातय आमी एक दयाळ करणी केली म्हूण तुमी आमची झडटी करता. परचें एका शिकोवण्यात हांवें सांगिल्लें न्ही गे. हांव सतमनच्या देवा वरी हांव असो आसा तुवें सतमनच्या देवा वरी तूं तसो आसाय म्हणून परचें एका शिकोवण्यात सांगिल्लें न्ही गे. आय एम वॉट आय एम इज बिकॉज ऑफ माय गॉड. वॉट यू आर इज बिकॉज ऑफ युअर गॉड. फरक पळया न्ही गे वय की न्ही. हांगा काल पितृ आनी जुवांव आज ते तशे आसात कोणा वरवीं जिवंत जेजू वरवीं. हे उरले आसात कोणा वरवीं कोणाच्या हाताखाल आसात श्रेश्ठ याजकाच्या मतबाऱ्यांच्या आनी कारबाऱ्यांच्या. आयकून आहे देखून तांकां आनी तुमी समेच्या हातांत आसतना तुमी जें कितें करतात बरेंच करतात. एक बरी करणी तांणी आदारली त्या तोंट्यात वय मू ताणें वायट केलें गी. पूण तांकां पळोवंक जावना. आमचो अधिकार नासतना आमची पदवी नासतना आमी सांगनासतना तुमी केलें न्ही गी. पूण तांणी केल्लें कोणाच्या नांवान आयका. आनी तो कोणाचे पदवेन बरो जालो ते जाणा जावंक तुमी सोदना. आतां कोणाची पदवी व्हरती. जेजूची पदवी व्हरते गी. जेजू पदवेदार ताचो अधिकार सर्गा संवसारार सदां सर्वदा. जेजू पदवेदार ताचो अधिकार सर्गा संवसारार सदां सर्वदा. दर्यो गाजोता सूर्य लासोता तारा राणी ताची महिमा. दर्यो गाजोता सूर्य लासोता
ताराला राणी ताची महिमा हालेलुया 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 मान आणि गौरव देविया सदाच ताका आमच्या राया ध्यान आणि मागण्यान मान आणि गौरव देविया सदाच ताका आमच्या कोणाच्या पदवेन म्हळें तांणी वास तर तुमकां सोमेस्तांक आनी इस्रायेलाचे सगळे परचेक इतले आमी कळीत करता तुमी कुर्सार मारलेल्या आनी देवान मेल्ल्यांतलो जिवंत केल्ल्या नजरेच्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आनी ताचे पदवेन हो मनीस बरो जावन तुमचे मुखार उबो जाला म्हूण तुमी जाणा जाया जेजूच्या पदवेन ताच्या पदवेन जें कितें सोम्याच्या पदवेन तुमी करतात खंयचें काम तें वायटाक वरिना सोम्याच्या पदवेन बदलाक ते वायट नाश करता जें कितें आमी करता संवसारी मनशांच्या पदवेन तें आमकां वायटाक व्हरता ताणें सांगलें देखून ताजो पक्ष घेतलो देखून आज पळया की निंगी वैगिनिंगी पळया संवसारी पदवेदारांनी सांगले बरी कर ना कितलें वायट जाता पूण सगळ्यांनी देवाचे उतार मानून घेतलें जाल्यार सगळ्यांनी देवाच्या पदवेक आयिल्ले सगळें बरें जाता की ना बरें जाता की ना सगळ्यांनी जेच्या पदवेक आयल्यार तोंडे बरें जाते वय की न्ही पिडेस्त म्हणलें आसते की पातकी म्हणलें आसते की सोर म्हणलें आसते की सांगा कुणीगार म्हणलें आसते की प्रद्वारी म्हणलें आसते की सगळेच्या पदवेक आयिल्ले जाल्यार कले राज्य भूलोकदल्ले स्वर्ग राज्य भूलोकदल्ले परलोक जाते आसले पूण आज ताच्या पदवेकाल येवची आडयल्या देखून ह्या संवसाराच्या अधिपतीन ताची पदवी ह्या संवसाराच्या लोकांक दिवन सरस्वतीच्या पदवेकाल सोम्याच्या पदवेकाल आमी येन अशें केलां देखून आज संवसाराचो नाश जाता सोम्याच्या पदवेकाल तूं आनी हांव आमी आयल्यार आनीक बरें करूंक साध्य जाता देखून तुमकांच विचार कोणाच्या पदवेकाल तुमी आसात सोम्याच्या पदवेकाल आसा जाल्यार कोणीय वायट करिनात कित्याक हांगा जुआन आनी पेद्रून कोणाच्या नांवान ताका बरो केलो आनीक सोम्यान देखून ते कितें म्हणाले तुमी बांदप्यांनी उपकार ना म्हूण काण उडयलेलो फातर तो पूण आतां तो करस जाला मुल्या फातर ताचे भायर दुसऱ्या कोणाय वरवीं सडवण मेळोवंक साध्य ना आतां जाल्यार पळया तुमी पळया जेजूक काण उडयल्लो कोणें जुदेवानी वय मू जेजूक नाश केल्लो कोणें जुदेवानी वय की न्ही आतां ताचें आयकोंक नजो आमचें आयकाचें म्हणटात कोण तेच जुदे वय की न्ही म्हाकाय भायर घाल्लो कोणें सांगा जुदेवानींत आतां म्हजें आयकोंक नजो म्हणटात कोण कसो जाला फरक कांय फरक ना हांव बरें काम करतना म्हजें आयकनाका म्हणटात कोणें म्हाका भायर घाल्ल्या न्हींत जेजू की कान उडयल्लो कोणें कुर्सायल्लो कोणें जिशी मारलें कोणें देवानींत कोणें पळय जेजूक नाश केल्लो तेच म्हणटात ताचें आयकनाकात आमचें आयका आतां म्हाकाय कोणें भायर घाल्लो पळय तेय तुमकां म्हणटात ताचें आयकनाकात जरीचें आयकनाकात आमचें आयका पूण ताका जाप हांव दिना पेद्रून जुआन कोली जाप दिली त्यात आवस्वरांत 19वी वळ Acts chapter 4 verse 19 कितें म्हणटा आयका पूण पेद्रून आनी जुआन तांकां जाप दिवन म्हळें आतां पेद्रून आनी जुआन जाप दिली देखून तुमी जे पक्षांत आसा जाल्यार असल्या परिस्थितीन असली जाप तुमी दिजे कितें ती जाप देवा मुखार खंयचे सोमा देवाक आयकोवचें प्रास तुमकां आयकोवचें समावे हें तुमीच समजून घेया पळय कसली जाप दिली पळय जेजूच्या पक्षांत जेजूतेन तांचे कितें तांचो भावार्थ बरोवपाचें विश्वास जेजूतेन तांचें जिवीत पळयान गे अशें जालें देखून परत ते संवसारा फाटीं गेल्ले वय पूण फाटीं आयिल्ल्या उपरांत जेजूक चिटकोन रावल्या उपरांत परतून गेले गी निमाणो श्वास पर्यंत ना न्ही जिवंत जेजू सवें ते जियेले मात्र न्ही हेरांक तांणी जिवनची वाट दाखयली तीच वाट दिसून तुका आनी म्हाका आमकां दाखयल्या ताच्या जिवंतपणा मुखांतर आमी जियेजे मात्र न्ही त्या जिवंत जेजू सवें हेरांनी जेजूक वळखून सत मानून जियेजे म्हणून तुका आनी म्हाका आमकां ताणें विंगड दवरला देखून धैर्यान देवाचें उतर आमी सत मानचें मात्र न्ही ह्या उतराक साक जावन जिवंक तसो जिवंत जेजू सदांच तुजे सवें म्हजे सवें आमचे सवें रावन आमकां जिवीत जोडून दिवन दी आमी जोडिल्लें जिवीत पळोवन हेरांक कितें जिवीत मेळचे खातीर जिवंत जेजू सवेंची वाट तांकां उक्ती जावं दी म्हणून आमी मागया बापा
बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.